Baba bonino lana vodano melukuya Jesu somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikunko yeya Jesu somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikunko yeya Jesu somia. Jesu vanso sarvanso, Jesu duble dateso, Jesu nentya balaso, Jesu sarva kalaso. Jesu vanso sarvanso, Jesu duble dateso, Jesu nentya balaso, Jesu sarva kalaso. Baba benino lana vodano melukuya Jesu somia. Baba bonino lana vodano melukuya Jesu somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikunko yeya Jesu somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikunko yeya Jesu somia. Jesu putu devaso, Jesu Cristo sergiso, Jesu somi pakyaso, Jesu mestre burgyaso. Jesu putu devaso, Jesu Cristo sergiso, Jesu somi pakyaso, Jesu mestre burgyaso. Baba benino lana vodano melukuya Jesu somia. Baba bonino lana vodano melukuya Jesu somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikunko yeya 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 Jesu somia. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वड सदांच तुमचे सव्वे असो. तुमचे सव्वे असो. जेजू ते मोगाच्या भावांनो आणि भयण्यांनो, जर तर कोणीय तुमचे खातीर कष्ट सोसल्यात या त्याग केला, तांचे खातीर थोडे तरी कष्ट सोसूंक तुमी तयार आसात की? तुमचे खातीर जायते कश्ट सोसलेल्या खातीर इल्ले तरी कश्ट तुमी तांचे खातीर सोसूंक तयार आसात की? तांणी केल्ल्या त्यागा खातीर इल्लो तरी त्याग तुमी करूंक तयार आसात की? तर जेजून आमचे खातीर कितले कश्ट सोसल्यात, जेजून आमचे खातीर कितलो त्याग केला, तर जेजू खातीर आमी इल्ले तरी कश्ट सोसूंक तयार आसा म्हणल्यार आमकां साज आमी विचारया. ताणें दाखयल्या त्या मोगाक केल्ल्या त्यागाक आमी इल्लो तरी मोग ताका दाखोवंक आनी इल्लो तरी त्याग करन ताच्या कश्टान भागीदार जावंक आमी कशी वर्तावंक म्हणल्यार आमकां विचारया. जर तर जायते अवकाश आमकां आसले ते आमी भवरतान आनी बऱ्या मनान स्विकार करच्या बदलाक देवा विरोध जावं ताका दुर्सवणगी ह्या पुरपुरणगी ते कश्ट आमी स्विकार करच्या बदलाक कश्टांकच आमी आमच्या दोळ्यां मुखार दोन देवाक पुरपुरल्या तर या ते कष्ट आयिल्ल्या खातीर आमचो भावार्थ आमी सांडला तर देवा लागचें भोगसने मागया. आनी ह्या कश्टा मुखांतर जेजूक साक्ष दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हण चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथ्यां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच संखार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पददा देव आमचे काकळोत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो. Sumia kakluka, Sumia kakluka, Krista kakluka, Krista kakluka,
सोमिया का क्रोध सोमिया का क्रोध महिमा देवा बोल सर्गी आणि शांतीच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीरवासा तुझ्या चोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वत सोम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलत तू बापाच्या उजव्या कोसाय आमचे मागणे मानून घे किती पवित्र सांगाते देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया स्वर्गीच्या आबो मोगळा बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताच्या क्रूसाच्या मरणावरवी आणि रक्ताच्या वारवण्यावरवी तुवें आमकां पातकाच्या बक्षाने जोन दिलाय तर आमचे राहिल्ले कश्टी आमी आसता तोंडान आनी भावार्थान स्वीकार कर सदांच त्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप अवस्वर 40:6 वळ 1:7 20:8-30 म्हणसर उत्पत्ती अवस्वर 40:6 वळ 1:7 20:8-30 म्हणसर जाकोबाचें कुटुंब इजिप्तान इस्रायेलान आपलें सगळें धन दिरवें घेतलें आनी तो बेर्शेबाक गेलो थंय ताणें आपल्या बापा इजाकाच्या देवाक बली अर्पिली रातीच्या एका दर्शनान देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो जाकोबा जाकोबा ताणें जाप दिली हांव हांगा आसां देव म्हणालो हांव देव तुज्या बापायचो देव इजिप्ताक वचोंक भियेनाका कित्याक थंय हांव तुजी संतत व्हड एक परजा करतलो हांवें तुजे सवे इजिप्ताक येतलो आनी झुजेन तुजे दोळे दंपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडटलो जाकोब बेर्शेबातावन भायर सरलो पाराव्यान धाडलेल्या गाडयांचेर इस्रायेलाच्या पुतांनी आपल्या बापायक जाकोबाक आपल्या भुरग्यांक आनी बायलांक बसयली कानान देशान जमो केल्ली चड जानवरां आनी सगळें धन दिरवें ताणें आपणा सवें घेतलें अशें जाकोब आनी ताचें सगळें कुटुंब इजिप्ताक गेलें आपल्या पुतांक आनी नातरांक आपल्या धुवांक आनी नातरांक आपले सगळे संततीक आपणा सवें इजिप्ताक तो व्हरून गेलो झुजेन गोशानाक येवन तांकां मेळोंक जाय म्हूण सांगचे खातीर इस्रायेलान जुदाक मुखार धाडलो ते गोशानाक येवन पावले झुजे आपल्या रथाचेर बसून आपल्या बापायक मेळोंक गोशानाक गेलो ताका देखतच ताणें ताका पोटलून धरलो आनी जायतो वेळ तो रडलो जाकोबान झुजेक म्हळें आतां हांवें मरयेत कित्याक झुजे जिवंत आसा म्हूण म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार Hallelujah, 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 praise Hallelujah, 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 praise
Krista जय जय हालेलुया Krista जय जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा आणि वर्ड 16 ते 23 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 10 verses 16 to 23 येवचे आसात त्यो दोन्यो पळय हांव तुमकां वखदां मध्ये बोकरे कशे धाडटा देखून सर्पां बरी चतुर आनी पारव्यां बरी सादेबळ जाया मनशा लागीं 17 एणसाला कित्याक ते तुमकां नितीसभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जर्मान मारतले म्हजे पासो तुमकां रायां आनी अधिपती मुखार झट्टेक रावयतले पूण तांकां आनी हेर जातींच्या की तुमी साक्षी जातल्यात तुमची झट्टी जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उद्देशी उलयतलो भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवशी मारच्याक धन दितलो भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले पूण शेवट पर्यंत तीर रावता तो बचाव जातलो एका शहरान तुमकां दग दितना आनी एक शहराक पळून वचा खरें हांव तुमकां सांगता मनशापूत येवच्या आदीं इस्रायलाचीं शहरां तुमी भोंवून काबार करचे नात देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता मनशा लागीं 17 एणसाला आज मनशांत हांवूनच जेजूच्या सेवेंत आसलेल्यांक जायते कश्ट सोसूंक मेळटले आज जुलयाची 11 तारीख आनी बंबईंतल्या आझाद मैदानार आज महाराष्ट्राचो सगळो क्रिस्तांव लोक सांगाता मेळटा मागण्याक न्ही थंयसर प्रतिभटना करून कित्याक म्हळ्यार जुनाच्या 17 तारखेर सांगली म्हणल्या गांवांत एका MLAन उलो दिला अक्रिस्तवांक ह्या जाकांक ह्या मिशनरीक तुमी तांकां मारून धांवडयल्यार तुमकां 3 लाख दिता तांचे पांय मोडल्यार 5 लाख दिता तांकां तांच्या कुटुंबाक तुमी जिशी मारल्यार 11 लाख दिता म्हणून उलो दिला देखून पोरो पुनांत 7 तारखेर ह्या म्हयन्याच्या व्हडलें प्रतिभटन जालां थंयसर आनी आज बंबईंतल्या आझाद मैदानाचेर सगळो दीस थंयसर प्रतिभटनाक उलो दिला कित्याक हें प्रतिभटन एका क्रिस्तावान अनभवाट्यान देवाक वळखनासलेल्यान क्रिस्त विरोधीन कितें उलो दिला देवाच्या सेवकांक मान धांवडेया यार तांचे पांय मोडा नातर तांकां ताच्या सगळ्या कुटुंबाक नाश करून उडया आनी तुमकां हांव कितें दितलो असली परिस्थिती भाव भयणीनो आमच्या भारतांत आनी उत्तर भारतांत ह्या घडये हांगासर आमी सोम्याच्या पांया तळा सुरक्षीत आसा पूण जायते सोम्याचे सेवाक बंदेंत आसात बंदडेंत आसात जैलांत आसात सुवार्ता परगट केल्ल्याक तांकां धर्न ह्या मतांतर केला म्हण तांचेर अपराध मांडून तांकां जैलांत घाला देखून आज देवाचें उतर आमकां तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता सकाळीं सकाळींच ही मॅसेज हांवें वाचली म्हज्या मोबायलार आयिल्ली ती मॅसेज एकलो देवाचो सेवक म्हणटा जेजू खरोच जिवन जाला म्हणून
हांव कित्याक सत म्हणटा गी म्हळ्यार तो साक्ष दिता. आतांच्या काळार फोट मारतल्यांक केदो म्हणसा फोट मारयेत आनी तांचे हांव सत भायर काडचें जाल्यार भायर काडिचें जाल्यार कितलो वेळ लागता. सड्डे म्हळ्यार एक दीस एक हप्तो एक म्हयनो वयमू. तशें तांकां टॉर्चर कन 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 सड्डे म्हळ्यार एक 3 म्हयने म्हण आसत आनी फोट मारून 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 रावयेत वयमू. पूण ह्या आपोस्तलांनी 40 वर्सां तांकां दग दिलां, तांकां मारलां, तांकां कश्ट दिलां, मात्रणें तांकां कुरसायलां आनी हेरां सेवकां मुखार थोड्यांक तांणी नानंता तरान जिवशी मारलां. जाल्यार 40 वर्सां पर्यंत हें सत तांणी घट्ट धरलां, परगट केलां आनी हे सताक ते साक्ष जावन रावल्यात. देखून हांव आज ह्या सोम्याच्या शिसांनी आनी सेवकांनी दिल्ल्या साक्षे खातीर हांव ही सत मानतां. जेजू खरोच जिवन जाला म्हणून तो साक्ष दिता. जिवन जाला हांवें पळोवंक ना. 40 दीस आपल्या शिसांक तो दिश्टीक पडलो. तांणी पळयलां आनी पळयल्ल्याक तांणी सत मानलां. सत मानलेल्याक तांणी धैर्यान परगट केलां. मात्रणी ह्या सताक तांणी साक्ष दिल्या आनी साक्ष दिल्ल्या खातीर तांकां जायतीक सोसूंक मेळ्ळां. जाल्यारय तांणी फोट मारूंक ना. ह्या सताक ते साक्ष जावन रावल्यात. सगळें सोसून या आपलोच जीव सॅक्रिफायस कर, बलिदान कर. देखून हांव खरेंच सत मानता. हें सत न्ही जाल्लें जाल्यार 40 वर्सां देवाचे सेवक ह्या जेजूचे शिस त्या सताक साक्ष दिते ना आसले म्हणून. देखून भाव भयणीनो, जावं पुरो आमच्या गांवांत आमी पळयना पूण आमच्या उत्तर भारतांत मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांत तुमी जाणात गी, नॉर्थ कोरियांत क्रिस्तांव म्हणी कोणी आसा जाल्यार तांकां तक्षण जिवशे मारचे म्हणून तेंच्या तुमी जाणात अध्यक्षान उलो दिला. चायनांत पवित्र पुस्तक कोणी वाचचे मेळ्ळ्यार तांकां धरण कैद करा म्हणून उलो दिला. रशियांत तुज्या धर्मा विशयान उलोवंक ना. तुमच्या घरांनी मागणी या आनी खंयसर सांगाता म्हणून मागण्यो करूंक ना. पण आमी कितल्याकी भागी म्हणयेत. आमकां स्वतंत्र आसा. देशान दिल्लो स्वतंत्र न्ही, पवित्र आत्म्या मारिपात आमकां मेळिल्लो तो स्वतंत्र. सताक साक्ष जावन जीव. आनी वडोली भावाच्या तोंडांतल्यान तुमी आयकलें म्हूण हें सत म्हाका अशें उगडाप जालां गी ह्या सता खातीर कोणाय मुखारी कोणीय म्हज्या तकलेर ह्या म्हज्या हद्याक तालवार दवरल्यार हें सत तांच्या मुखार हांव धैर्यान स्विकार करता. कितें म्हणून जेजूस सोमी. पूण ताणें मागीर सांगलें पूण आमीच आमच्याच क्रिस्तांवांक भियोवन आमचो भावार्थ आमी वगडायला म्हणून. आमच्या मंगळुरांत कितें जालां म्हळ्यार भाव भयणीनो, आमच्या उत्तर भारतांत अक्रिस्तांवां मुखार आनी भावार्थ्यां मुखार धैर्यान ते तांच्या भावार्थाक साक्ष दितात. पूण हांगासर आमच्या माय गांवांत आमी ह्या भावार्थाक साक्ष दिवंक भियेता आमच्याच क्रिस्तांव लोकां मुखार आनी आमच्याच क्रिस्तांव फुडाऱ्यां मुखार. ही लजेक घालची न्ही सांगात वय मू वय की न्ही. आज तुमकां आयकता आनी सांगा समजाचें खंयचेय दुसरें सामाजिका जावं दी या तुमचे शैक्षणिका जावं दी या तुमचें कितें म्हणटात राजकीयचें जावं दी ते तांणी सांगिल्लें आमी आयकत. पूण भावार्था विशयांत तुका लाभलेले त्या भावार्था विशयांत त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तुका हक्क अधिकार आसा की ना. कोणेय तुजेर कितें भर घालीचे गे तुका बेश्टायचे गे सांगा. खाली तो तुजो भावार्थ मात्र यो पर्सनल कितें म्हणटात प्रॉपर्टी म्हणयेत. तुजो भावार्थ मात तुजी खासगी आस्त म्हणयेत तुवें. ती सगळ्यांची आस्त जायना. म्हजो भावार्थ तुमची आस्त जाता सांगा. हे तुमचो भावार्थ म्हजी आस्त जाता सांगा. म्हजो धर्म तुमचो धर्म जाता, म्हजी भास तुमची भास जाता, म्हजी जात तुमची जात जाता जावंक पुरो. पूण म्हजो भावार्थ तुमचो भावार्थ जाता जावंक साद आसा. तर भावार्थाक कोणेंच कोणाच्या भावार्थाक कोणेंच विरोध करूनच बदलाक ताच्या या तिच्या भावार्थाक तांणी साक्ष जावची.
देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां ताका वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक आमकां सत्राय दिता आयच्या शुभ वर्तमानांत माते वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 आनी वळ 16 तावन 23 पर्यंत वयर कितें बरयलां येवच्यो आसात त्यो दोगदोन्यो दोगदोन्यो येदोळ आयिल्ल्यो कांयच न्ही भाव भयणीनो येदोळ तुजेर मुजेर आमचेर आयिल्ल्यो दोगदोन्यो ह्या म्हज्या ह्या मिसावांत म्हाका आयिल्ल्यो दोगदोन्यो कांयच न्ही आनी मुखार येवच्यो दोगदोन्यो ज्यो कितें आयल्यात गेल्यात तांतूंत जावन आमी कितें जालां भायर आयल्या त्या दोगदोन्यो तावन आमी जैत जोडलां त्या दुस्मनाचेर आमी जैत जोडलां आनी मुखार कितें येत म्हणल्या विशयान आमी सत्राय घेजय देखून आमकां देवाचें उतर वाचतना हर एक देवाचें उतर कितें आमकां सत्राय दिता आयका पळया हांव तुमकां वखदां मदें बकरे कशे धाडटा आदल्या हप्त्यांत ती तेंच सांगलें आमकां आदल्या हप्त्यांत लुकाच्या वांजेलांत आनी अवस्वर 10 आनी वळ 3 कितें आयकल्लें आमी लूक चॅप्टर 10 आनी वर्स 3 वसा तुम्ही पूण सत्राय करा सुन्या वखदां मदें शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटा आदल्या हप्त्यांत आमी आयकल्लें सुन्या वखदां मदें हांव तुमकां शेळयां बरी धाडटलो म्हणून आतां हांगा कितें बरयलां हांव तुमकां वखदां मदें बकरे कशे धाडटा थंय सुन्या वखदां मदें शेळयो जावन तुमकां धाडटा म्हणलें हांगा वखदां मदें तुमकां बकरे जावन धाडटा म्हणून आतां वखदां म्हळ्यार कोण वाघ ह्या दिसान जायते फावटी आमकां आयको मेळटा न्ही सुन्याक चिरातेन उखोवन व्हेलें म्हणून वय मू आनी कोणाय की मनशाक केलें म्हणून ते मिशनरी न्ही ते सुम्याचे सेवक न्ही ते तांच्या घरा येवन गी या तांच्या कितें म्हणटा सगळे करच्या जाग्यार गी संवार करन तसली वखदां तुका आनी म्हाका आमकां कांय करिनात ही वखदां दुसरींत आमी आयकलें पेत्रूच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वळ 8 1 Peter chapter 5 verse 8 कितें म्हणटा जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार वा ओ वाघ कोण हे सुन्या वाघाट कोण तुमचो दुस्मान तुमचो वैरी कोण देवसार गोरोज घालतले सिंहा बरी गोरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता पळय न्ही हांगा सिंहाक मुखार दवरला आनी कसलें सिंह गोरोज घालन संवार करचें सिंह तुका गिळचें सिंह तुका नाश करून उडोवचें सिंह देखून आज आमी कितले मनशां मुखार आतां मुखली वळ सांगता पाटी येवन वास मुखार देखून सर्पां बरी चातूर जाया आनी पारव्या बरी सादेबोळे जाया मनशा लागीं 17 सला मनशा लागीं 17 सला न्ही मन जाती लागीं न्ही सुकण्या लागीं न्ही मसल्या लागीं न्ही हेर रसण्या लागीं मनशा लागीं तुमी 17 सला हे सुण्या वाघाट मनशार परत येता हे सिंह मनशार परत येता मात न्ही ही वखदां मनशार परत येतात आतां आमकां दोगदोनचे कोणे मन जाती न्ही मनशांनी आतां संवसार इतली दोगदोनी आसा कोण कोणाक दग दिता मनशांक दग दितात देखून ते कांतार हांवें केल्लें खंय तावन आयला संवसारार कोठेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण खंय जावन आयला संवसारार कोठेपण खंय जावन पावला आमचे मनशा आज मनीस वागट जाला भाव भयणी आमच्या समाजांत आमी पळयता आमच्या भोंवतणीच आमी पळयता आमच्या लागशिल्ल्या गांवांत थोड्या दिसां पयलें कितें जालें एका भावान आपल्या आवयक मारन जिवें पयलें आवयक क्रिस्तांव भावान क्रिस्तांव आवयक सटे पयस न्ही थंयच ओरकाडी आनी कितले आमी आयकता आवय बापायक भुरग्यांनी जिशी मारचे ह्या भावानी भयण्यांक जिशी मारचे आतां पोट डेल्लीन जालें आवय आनी धाकटो भुरगो आसलें कामाक म्हूण दवरलो ड्रायविंगाक म्हूण दवरलो तो
आवयकी गोमटी कातता भुरग्याची गोमटी कातता अंदावता ते जावं प्रो धर्माक न्ही धर्मा विशयान ती तांच्या भावार्थाक सरी जाल्ले न्ही ते पण मनीस आज वागड जाला आतां खंयच्याय की कोणी पयशां खातीर कोणी कितेंय करूंक तयार आसत आतां हांवें तुमकां दिल्लो दाखलो ताका मारून दावडयल्यार 3 लाख आतां मारतल्याक दावडयतल्याक हाजेर कांय राग आसा गी द्वेश आसा गी तो कितें करता 3 लाखां खातीर करता ताजे हात पांय मोडटा कित्या खातीर करता 5 लाखां खातीर ह्या ताका आनी ताच्या कुटुंबाक तो मारून उडयता कित्या खातीर करता इकरा आज संसद अधिपती देवसार गोरोज घालतल्या सिंहा परी कोणा गिळचे म्हूण सोदून भोंवता आनी गिळच्यो वाटो सेली जाल्यात पयशे दिवन आमी म्हणटा सुपारी किल्लींग त्या मारतल्यांक या कोणाक तांणी मारून उडयला तांकां खंय वळख आसा की संबंद आसा की ती चिंतून पळया कोणेंगी कितें दिवन आज कोणाक कितें करता म्हणलें कोणाक वरी सांगूंक जायना बाबा मुखार आयको मेळटलें आमकां देखून तूं आतां कितें वाचलें मनशा लागीं 17 सालां ह्या दिसांनी पावस आयला वय मू बरो पावस आयला वय की न्ही फाटल्या 2 म्हयन्यां तो बरो पावस येवन गेल्ले कडेन निसराता वय वय आमी हरिकले काले म्हणटा 17 सालां खंय झालांत आनी खंय अंगणांत मार्गार 17 सालांनी गी कित्याक निसरातात म्हणून कशें सांगता पळय आमी पण हांगा देवाचे उतर सांगता मनशा लागीं आज तुजो इश्ट आसलो फाल्यां तुका कश्ट हाडटा भाव भयणीन कितलेय धाकले आसात संवसाराची इश्टाघात नाका म्हणचें देवाचें उतर तें बेश्टें न्ही संवसाराची इश्टाघात करची न्हय म्हणच्याक सबाद कित्याक करूं नजो म्हणून याकोबाच्या पत्रां वचपा 4 आनी 4 आमी आयकता न्ही जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय पळय न्ही संवसाराची इश्टघात ह्या कोणाची इश्टघात आमी करता देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता ते दाळ आमी देवाचे दुस्मान जाता म्हूण तुमगे नेनान गाय त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी संवसाराचो इश्ट म्हळ्यार संवसाराच्या मनशांचो जायते पण सांगला म्हाका इश्टघात कोणाची नाका जेजूक म्हजो इश्ट करून घेतल्या उपरांत जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट दुकान पावता जेजू म्हजो वायटांत हांव निवारता संवसाराची इश्टघात नाका भाव भयणी देखून भावार्थी इश्टघातीन नातल्ले ह्या सोम्याचे सेवाकी कितें म्हणटात आतां पावल कितें म्हणटा तिमोथीक आपणाचो पूत म्हणटा वय मू इश्ट म्हणना ह्या पेद्रू मार्कूक कितें म्हणटा आपणाचो मोगाचो पूत म्हणटा आनी माने ते कितें नमान करतना एकामेका कितें करा भाव भयणी म्हणून तुमचो मोग दाखया आनी मोगाचो उमो दिया म्हणून संवसाराची इश्टघात नाका देखून तो संवसाराची इश्टघात करचे म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून आतां कळना आमकां कितल्या इश्टांनी तांच्या फायद्या खातीर इश्टघात मागीर इश्ट ती इश्ट तुका कितें करूंक दितलो तुका दंड दितलो म्हणटा मागीर इश्ट कित्याक भावूच तूं भावाक आयको मेळटलें बापाय आपल्या पुताक पूत आपल्या बापायक म्हणून आयको मेळटलें वैकी तसलो काळ आयला भावा भयणीन देखून मनशा लागीं 17 सालां कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले पळय कोणें करचें तुका आनी म्हाका आमकां तुका निती सभा मुखार कोणें व्हरचें पुलिसां मुखार कोणें व्हरचें कोर्टाक कोणें व्हरचें जर ते कोणें तुका उबो करचें
देखून 17 साला म्हणून देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां 17 दिता कितले फाटी हांगा वत्ता येना 17 वत्ता येना 17 म्हणून आनी जायते दाखले इश्टांनी कशें लुटलां आनी कशें तांकां 8 पांय दिला म्हणलें जायते दाखले हांवें हाज्या पयलीं तुमकां दिल्यात खाली 100रांचे न्ही 1000रांचे रुपये न्ही लाखांनी जावन दी आमच्या बाबा इनाश्यो ताज्या ताणें निंगी ताजेर भरोसो दवरलो ताज्या इश्टाचेर सगळी 40 लाखांची बोटूच दिल्ली पानांदे पदराड आनी एकलो भाव आमचो ताज्या इश्टाक ताणें 25 लाख दिले बिझनेस सुरू करूंक आज ताजो पत्तो ना म्हणटा हांव सांगताले चड्डी दोस्त आमी सांगात ताजे जल्मल्ले हांव सांगात हांव वाडिल्लें हांव सांगात एकाच प्लेटीन जेवल्लें हांव पूण तूं कश्टांत आसतना तो तुका कंडीस जावन लागीं आसचो ना देखून हांवें जायते फावट सांगलां बिझनेसांत तरी कोणाकच इश्टाक जावन दी तुजो पार्टनर करनाका तुज्या भावाक जावन दी पार्टनर करनाका म्हणून जायते फावटी हांवें 17 दिल्या तुमच्या भावाक सयत तुजो पार्टनर करनाका आसात आमच्या मागण्यांत आसले आसात तांचो धाकटो भाव मागण्यांत ना आज तांच्या कुटुंबांत फूट आयल्या कित्याक बिझनेसांत भावाक ताणें पार्टनर केला आनी तो भाव हांगा मागण्यांत ना ताजें कुटुंब मागण्यांत ना पूण कोणाक ताणें पार्टनर केला तो आनी ताजें कुटुंब हांगा मागण्या घेवनूच आसात आनी जायते फावटी तांच्या कुटुंबा मदें कितें जाता लढाई झगडें मातणी बिझनेसा खातीर बिझनेसांत पयशां खातीर हांगा आसात जिवे दाखले पूण हांगा तुज्या भावार्थाक कोणी कुराड मारिना अशें 17 करा साबार जाणांनी भावार्थ सांडला वडोली भावान जायते हांगा उल्लेख केलो हांगा लोक हारीन येतालो भावार्थ तांचे थंय उठोवन दिसून येतालो आतां तांच्या भावार्थाक कोणी कुराड मारल्या देखून आतां हें सगळ्यांत कितें आमी आयकतले हांव तुजो भावार्थ सांबाळच्या खातीर तुज्या भावार्थाक कोणेच कुराड मारूंक दिनाका आनी जायते सांगलां हरे कितें आसलें सगळें होगडायलें रे कांय फरक पडना तूं तुजो भावार्थ होगडायता तर तुवें सगळें होगडायलां झिरो जालां हांवें सगळें होगडायल्लें पूण म्हजो भावार्थ होगडोंक ना त्या भावार्थ वरवीं आज कितें होगडायल्लें पळय जबाबरी आमकां जाय तितलें आमच्या गरजे प्रमाणे उदार मापान देवान आमकां पाठीन दिलां भावार्था वरवीं ते कितें करतले तुका तुमकां नीती सभा अधीन करतले नीती सभा अधीन करतले तुमकां झटतेक उबे करतले आनी आपल्या सिनगोगांनी तुमकां जेरबान मारतले हे कोणा सांगता जेजू संवसारी मनशांक सांगना आपल्या शिसांक सांगता तांणी संवसार सांडला संवसारची इश्टगात सांडल्या संवसारचे रिती रिवाज्यो तांणी सांडल्यात आनी जेजूक तांणी स्विकार केला जेजू खातीर आनी स्वार्थे खातीर हाजे पयलीं आमी आयकलां न्ही माथेव सुवांजेला वचवर 5 आनी वळ 11 आनी 12 मॅथ्यू 5 वर्स 11-12 मुझे पसत तुमकां अकमान सुसूं हें आतां कश्ट न्ही तुवें केल्ल्या वायटा खातीर तुवें आदारलेल्या फातकां खातीर कश्ट जेजू खातीर स्वार्थे खातीर मुझे पसत तुमकां अकमान सुसूंक दगदणी बगूंक आनी सर तरांची घडपांकर तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं भागी आतां ह्या 4 दिसांनी 4 दीस हांगा विनवणेच्या मागणी हांव चलोवन व्हरतलो 3 वरां आनी थोड्यांनी उल्लेख केलो एक याजक ताचे शिकवणेंत आमचे विरोध उक्त्यान सांगून आसा एक याजक देखून आतां थंय आयकल्या वेळार म्हाका कांय बेजार जावना हांगा हें उतार म्हाका आयलें मुजे पसत आनी म्हज्या सुवार्थे पसत तुमकां दोनी सुसूंक मेळटा जाल्यार आनी सर तरांची घडपांकर तुमचेर आड उलयतात तुमचे विशयांत उलयतात तर तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं भागी आमी कोणाक घट्ट धरला तांणी कोणाक घट्ट धरला तुवें जेजू घट्ट धरला जाल्यार कोणी कितेंय म्हणून देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें जेजून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर जायतें
कश्ट काडल्यात वय मग तुवें आनी हांवें ताचे खातीर कितले कश्ट काडल्यात कितलो त्याग केला कितलो सॅक्रिफायस केला देखून हे थोडे कश्ट ही थोडी दगदोनी तुका आनी म्हाका आमकां खंयच्याक तयार करता आनी जाकोबाचें पत्र वचवर 1:12 सांगता ऐका जेम्स चॅप्टर 1:12 कष्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस जेजू खातीर तुका कश्ट सोसूंक मेळ्ळ्यार ह्या कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सै भागी खंय तूं कित्याक ताची वरवणी जाता ही वरोवणी ही तपासणी तुज्या भावार्थाची परीक्षा तूं कितलो जेजूक समर्पीत जाल्या म्हणल्याची एक परीक्षा तुज्या भावार्थान तूं कितलो थीर आसा म्हणली परीक्षा आनी एक इंटरव्यू हांव जस्ट काल आयकोन आसलो आनी तो भाव म्हणटा कितली चड दगदोनी तितले चड जेजूक आतां वळखतले म्हणून आतां म्हणालो 2025 वर्सांत हांव क्रिस्ताच्या सेवकांक दग दितात क्रिस्ताचो धर्म क्रिस्तांव धर्म म्हणना क्रिस्ताचो धर्म नाश करून ताचे वरी जाला गी जाता गी कित्याक हें काम कोणाचें मागीर आयको मेळटलें पवित्र आत्म्याचें आमचे सगळें आमी कांय करूं सकाळीं पवित्र आत्म्याचें काम देखून आनी चड चड आनी चड क्रिस्ताक वळखतले कित्याक म्हळ्यार तुज्या रक्ताच्या साक्षे रिपात तुज्या त्या कितें म्हणटात जेजूक त्या सुवार्थेक सताक तुवें साक्ष दिल्ल्या वरवीं सगळ्यांकी मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें अधिकाऱ्यांक मात्र न्ही हेरांकी तुमी साक्ष जातल्यात म्हणून देखून आज क्रिस्तांवांचेर दगदोन येतना सगळ्या संवसाराक कळटा की ना आतां कोण दग दितले आसात तांचे विशयांनी कळटा की ना आतां हे आयकतले पळयतले दग दितल्यांक सपोर्ट करतात की ह्या दगदोनी भोगलेल्यांक सपोर्ट करतात कोण आतां तांचो हुस्को कोण आतां तांची कंत कोण आतां आतां आमच्या तूं भारतांत तर जायते आसात न्ही कश्टोंचे पूण ते कितले 2% वय मू उरले 98% तांचे सारके गी सांगा ना आतां आमच्या भोंवतणी हांगा जाले आमच्या ह्या मंगळूर आसपासांत जायते लोक आसात न्ही पूण ते कितले उरले क्रिस्तांव भाव अनभावार्थी भाव क्रिस्तांव भाव भयणी विरोध आसात गी तांकां स्विकार करनासात देखून हेरांक सांगतले इतले कश्ट आयल्यार इतली दगदोनी आयल्यार हे शांती समाधानान स्विकार करनासात तांच्या भावार्था खातीर ते हे करतना दुसऱ्यांक दोळे उक्ते जातले आयको मेळटलें मुखार ऐका कितें ती वळ सारकी वाचून काड ताची वरवणी जाता तुजी वरवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो ताजो मोग केल्ल्यांक मात्र हे कश्ट सोसूंक जातात पळया न्ही एका इश्टान एका इश्टाचो मोग केला तर एका भावान एका भयणीचो मोग केला तर ते कश्ट सोंसतात की ना मोगा खातीर हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर ही वरवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक ताजो खरो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो आतां कित्याक आमी हो त्याग कित्याक हो सॅक्रिफायस कित्याक संवसाराक सांडला कित्याक संवसाराची इश्ट नाका कित्याक वडोली भावान बरेंकान सांगलें आमकां खंयचेय संतोश दिना ह्या संवसाराचे आमकां संतोश दिता खाली क्रिस्ताचे कोटांत रावन ताका वळख खाल्ल्या वरी ताजे उतार आमी स्विकार केल्ल्या वरी वय मू वय की न्ही हो खरो संतोश देखून आमचो बरोवसो कितें भावार्थ कितें पातये न्ही कितें ह्या संवसारांत आमकां कितें महिमा मेळटली म्हणून गी ही वरवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयला आतां आमी कश्ट काण काम करता कित्याक आमच्या वावरा सफळ बसयला आमी दीस रात तकली धाडून शिकता ताजो प्रतिफळ कितें बरें रिजल्ट बसयला वय मू आतां जेजूचो आमी मोग केल्ल्या वरी ताजी आमी स्तुती केल्ल्या वरी सेवा केल्ल्या वरी आमकां कितें बसयला ताका सत म्हणटल्याचो ना संवसो ना तांकां शासनाचें जिवीत शासनीक जिवीत सदां काळ उरचें बाळचें जिवीत न्ही क्षणीक तात्कालीक देखून ह्या संवसारांत जावं परवळ सांगलें 70 60 म्हळ्यार 80 वय मू ती कशीं धांवतात म्हणून ना पूण मागीर सरकार 80 वर्सांगी 90 वर्सांगी 1000 वर्सांगी सदां काळ देखून हे मतीन दवरताय तर ताजो मोग करतल्यांक ताणें बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो जिवीत
आतांच आमी जिवीत जोडला वय मू जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान. आतां खाली जिवीत आमी थोड्या मापान जोडला हांगा जिवीत असो मुकूट खंय कितें म्हणटा जिविताची मुकूट मात्र न्ही संपूर्णता परिपूर्णता. जेजून म्हळ्यार हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक इल्लें दिवंक. आमच्या कोंकणी बायबलांत बरोवन उमतोच्या मापान तें दिवंक पूण गोंयच्या कितें बरयलां परिपूर्ण जिवीत दिवंक. परिपूर्ण जिविताचो मुकूट जिविताची भरती सुक्ती न्ही. कोणाक ती मेळटली परतून वास कोणाक ती मेळटली कश्टांचे वेळी दृढ रावता. कश्ट आयलेल्या वेळार कश्टांचेर आयल्या वेळार तुजे दिश्टांव लायता मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. कश्टांच्या वेळार दृढ रावल्या वेळार कश्ट आयलेल्या वेळार देखून ही तपासणी जाता ही वरवणी जाता तुजी म्हणजे आमची परीक्षा जाता. आमी दृढ रावल्या तर आनी जायते सांगलां वारें आयिल्लें रावता की वेता तुवें कितें सांबाळ जायची वारें आयिल्लें तुका दंड रावता गे तें तुका इल्लें हालयता न्ही हें समजायचें. दृढ रावचें म्हळ्यार तशें दीस उदेल्लो बुडता की ना फाल्यां 9 दीस उदेता की ना खंडीत. देखून तुज्या भावार्थान दृढ रावचें थीर रावचें गरजेचें. आतां पाटयेवन मुखार वास. तुमकां निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनोगोगांनी तुमकां जेरबान मारतले. म्हळ्यार न्ही तुमच्या कडल्यान फोट मारोवच्या खातीर सत उलोवच्या खातीर न्ही तुमी सताक साक्षी जावन नजो म्हणून जर्मानांनी मारतले. तुमी तिरस्कार करीजे म्हणून तुमी नाखारी जाय म्हणून तुमचो भावार्थ तुमी सांडी जाय म्हणून आनी तांचे उतर तुमी मानून घे जाय म्हणून. नेबुकादनजर रायन तेंत केलें वय मू पूण दानियेलान ताच्या तेगांनी खाल जालें कितें ते कोणाक गिट्ट रावले परीक्षा म्हळ्यार ती आनी तांची परीक्षा कशी जाली तांकां उज्यान घालन तांची परीक्षा जाली. जालें उलपाले की ह्या दानियेलाक सिंहाच्या दोलीन घाले ताची परीक्षा जाली सिंहान ताका ग्रास येयलो की. ह्या आमी पळयता सिलास आनी हाका पावलाक बंदन घाले वय मू. आपोस्ताची कृत्यां 16:23 आनी 26 ऐका. Acts chapter 16 and verse 23-24. तांकां सबार मार मारतस हळ्या सिलासाक आनी हाका पावलोक सबार मार मारतास तांणी तांकां बंदेन घाले ताका बंदेन घाले आनी 17 तांचो पारो करूंक 17 ताचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली. बंदेन घाले मात्र न्ही ताचो पारो करूंक की बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. पूण घालन जालें ते बिंदास आसात. उपरांतली वळ कितें म्हणटा तसली हुकूम मेळटस ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडान चेपले आनी तांच्या पांयांक कोडे घाले. पांयांकी कोडे घाल्ले. सुमार मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास पांयांक कोडे घाल्यात तांकां बंदिसालान दवरल्यात आनी मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास बरें कर जय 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 धनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देव म्हूण गायन करतात. आनी गायन करता करतना पळया न्ही तिरासान तांणी सांबाळली तांच्या भावार्थांत. देखून जिविताचो मुकोडो जैताचो मुकोडो सोडवणचो मुकोडो तारणाचो मुकोटो ते जोडटात. मागीर कितें जालें आमी पळयलें वय मू ते करतना बंदिसालाची दारां उक्ती जातात कोडे तुटतात सांखळी तुटतात कोडे ओपन जातात. देखून पावलानच आमकां सांगलां न्ही कोरिंतकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी हांव 11 आनी 23 तावन 27 पर्यंत आयकल्यार पळया न्ही जेजू खातीर ताच्या भावार्था खातीर ताणें कितें सगळें सोंसलां हें सगळें नीच सभे मुखार एक पटी न्ही जायते पटी ताका उबें केलां. कोरिंतकारां बरयल्लें दुसरें पत्र 11 आनी 23 तावन 27 आयका. ते क्रिस्ताचे सेवक मतीभ्रश्ट जाल्ले मनशा बरी हांव उलयता सो दिसता. आतां एकल्याक मात्र न्ही क्रिस्ताचे सेवक जाल्ल्याक हर एकल्याक हें सोसूंक आसा.
मानसीक रितीन या शारिरीक रितीन ना जाल्यार खंयच्या ना खंयच्या रितीन कश्ट येतातच भाव भयणीनो, खंडीत येतातच. ते क्रिस्ताची सेवा कर तर हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्तचो सेवा कर. कित्याक तांचे प्रास जायते चड हांव वावरला तांचे प्रास चड पोटी बंदेन पडला. पळय चड पोटी हांव बंदेक गेला, हेर शिसां प्रास चड पावल हांव बंदेक गेला. लेख नतलेले मार हांवें केल्यात. लेख नतलेले आतां आमी आयकलें पावलाक आनी सिलासाक तांकां जर्मनांनी मारले, म्हण तांच्या पांयांक सांकळी घाल्यो, आतां कोडे घाले. जायते पटी कितें जालां? लेख नतलेले मार हांवें केल्यात. कितलेशे पोटी मरून वांचला. जुदेवालांचे 39 मार 5 पोटी हांवें केल्यात. 5 पोटी ताका जर्मनांनी मारला. 39 म्हळ्यार 39 मार. 3 पोटी म्हाका रोतांनी मारला. कळ्ळें मार, जर्मनाचे मार. कोड्दांव म्हणटा तांकां काले मदें मदें काले हेजे केळे आसात मांस वण काडचे. 5 पोटी घे ताका. कितले? 5 पोटी? 5 पोटी हांवें केल्यात. 3 पोटी म्हाका रोतांनी मारला. 1 पोटी म्हाका फतरायला. 3 पोटी म्हजे तारून फुटला. 1 रात आनी 1 दीस. पळय ताणें सोंसले कश्ट कितले. एका दिसाक न्ही, ताज्या त्या मिसांव वावरांत आखांत भिरांत खावजेनी केदाळ ताका धरून व्हरतात, केदाळ ताका बंदन घालतात, केदाळ ताका जर्मनान मारतात, केदाळ ताका थंयसर तारवार घालून गडी पार करतात. पळया न्ही आमी थोडे फावटी आमकां इल्ले ल्हान कश्ट आयिल्ले आमी म्हणटा अयो कित्याक आमकां सोसूंक नाकात, स्विकार करूंक नाकात. आनी कितें जालें ताका? तारून फुटला. 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरला. उदकांत भितर 1 रात 1 दीस कोणी येवं ना ताका सोडूंक, ह्या ताका रक्षण दिवंक. हांगा आमी न्ही थोडे फावटी आमी न्हिदोन आसता, पडोन आसता, कोणी आसना, सगळी रातभर न्ही कश्टान आसल्यार. आनी आमकां दिसता 1 रात कशी पाली करची म्हणून. हांगा सगळी रात उदकांत आसा, सगळो दीस उदकांत आसा, तारून फुटोन कोणी ताज्या कुमकेक येवनात. जायते म्हज्या पैणांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. हे मिशनरी पळयनात. आतां आमी जाते 12 वर्सां आमी गोंयांत वचून येतल्या वयमू रितीर दिवंक. हांगा रितीर जातली, वस्ते रितीर जातली आनी सकाळी आमी वचून त्याच दीस आमचे रितीर तें सुरू जातलें आयतारा. 12 वर्सां आमी वचून आसला आनी जायते फावटी अवघड जावचे जायते अवकाश आशिल्ले मुखामुखी. जाल्यार ह्या 12 वर्सांनी हे पटी वय आमच्या गाडयेर आनी एकलो येवन तो फॉरेनर येवन तो ऑपोजीट हाजेर ताजे स्कुटरान गाडये वयर सोडिल्लो आनी गाडी पिटो जाल्ली. तो ताजी गाडी पिटो जाली, ताकाय मार जालो, पुलीस आयले. हरये पटी पयन करतना भाव भयणीनो आपाय पयनार भिरांत वचून पावता आमगे नांग म्हणून वडोल भावान सांगलें न्ही 70 उतरल्यान जाल्यार व्हडणी सांगनासतना आयल्या रे पुरो म्हणून. आमी 70 उतरलेले कोणी नातले. म्हळ्यार ह्या मिसांव पयनार आसतना, ह्या कामांत आसतना जायते फावटी पयनार कितें जालां? आपाय आवरांचे, आपाय आवराचे, आपाय सोरांचे, आपाय म्हजेच देशी लोकांतावन. आमकां जाल्यार गाडी सायबार पटी टायरां पंक्चर जावन थोडे फावटी रोंबुल्ली आसा ती काडूंक रेवेंतान वयर काडूंक मस्त कश्ट जाले आमी साबार पटी. ते पूण ते कश्ट कांय न्ही. हे ताच्या काळार आतांच्या काळार जाल्यार बरें मारग बरें आसात, गाडयो बऱ्यो आसात, ताका ती सवलती आसली की. आवराचे आपाय आनी कले आपाय हेर जातींच्यान तावन. पळया न्ही आपाय शहरान हेर जातीच्या तावन. कित्याक म्हळ्यार तो क्रिस्ताचें उतार परगट करतना जायत्यांनी जेजूक स्विकार करतना, बावर स्विकार करतना हेरांक तांची धर्न हाडल्या. आतांय तशेंच. आतां तुमी पळयतात पंजाबांत हजारांनी लाखांनी लोक जेजू स्विकार करना आसा, तांची धर्न हाडल्या. आंध्रांत लाखांनी लोक स्विकार करना आसा, तांची धर्न हाडल्या. आनी युपींत उत्तर भारतांत जायतो लोक जेजूक स्विकार करना आसा, तांकांय धर्न हाडल्या. आनी एक विडियो आसा हांवें आयकलो. तो भाव सिधा सांगता, उक्त्यान सांगता, क्रिस्तांव भाव सोम्याचो सेवाक, आमचो उद्देश सगळ्या भारतच सोम्याक तांणी वळखा जाय म्हणून. एकल्या की हें सोडनासतना हर एकल्यान सोम्याक स्विकार करत जाय म्हणलें एकच उद्देशान दीस आनी रात आमी वावर करना आसा म्हणटा तो उक्त्यान. धर्म न्ही भाव भयणीन, धर्म न्ही.
आतांच्या प्रमाणे सांगता तशें जाल्यार मात्र हांगा वो कच्चाट आसचो ना, झगडे आसचे ना, लढाई आसचे ना, वो द्वेश आसचो ना, क्रोध आसचो ना, बदलाक शांती आसतली, मोग आसतलो, एकामेकाच्या हुस्को आसतलो, एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जावंक आमकां साध्य जातलें. मात्र न्ही खरेंच एक कुटाम जावन जिवंक आमकां वाट उक्ती जातली म्हणून उक्त्यान सांगतात. आज ह्या खातीर कस सोंसीचे हें आसा न्ही, कश्टपडादे सुखा सिगादू म्हणून आसा वय मू. तशेंच खंयच्यान ती कश्ट काडनासतना सूख देखून ह्या सुवार्थेच्या कामांत ती कश्ट आसात भाव भयणीनो. हांव तुमकां सांगता आतां काल 6 हप्ते जाले विनवणेचें मागणें सुरू करना. ह्या आमच्या भाव भयणीचो त्याग पळोवंक गेल्यार निजाकी हांव देवाक अर्गां दितां. ह्या फाटल्या 6 हप्त्यांनी 67 जाणांनी हातूंत भाग घेतला. 67 भाव भयण्यांनी ह्या विनवणेच्या मागण्यांत भाग घेतला. खाली 6 हप्त्यांनी पळया न्ही की. आनी तातूंत थोडी भाव भयणी आसात 4 दीस 3 वरां जेवच्या थंय समोर मागणें करूंक 4 दीस. वो त्याग न्ही तर मागीर हांगा 2 दीस. तुमी चिंता पळय 6 दीस जेवच्या पांयतळ हांकां दुसरें काम ना हांगी. दुसरें काम आसल्यार हांगा येवच्या पयलें करन येतात. ह्या हांगा तावन विनवणी जाल्ल्या उपरांत घरा वचून मागीर करतात. काम ना म्हूण चिंता नाकात. काल आमची भयण हांगा ती 7 जाणां आसलीं पुराय हांगा सगळें क्लीन करूंक. ती क्लिनींग जाल्ल्या उपरांत आमची भयण आलीच वेगवेगळी गेल्या घरा. वेगवेगळी गेल्या. हांवें विचारलें मागीर आज सगळीं वेगवेगळी सकाळीं आयल्या. आदल्या हप्त्यान विचारलें कित्याक तूं वेगळी गेली. न्हय ब्रदर हांगा विनवणी करून येता न्ही घरा. थंय तरी इल्लें तरी ताका तयार करीचे न्ही म्हणून हांगा धांवन आयल्या जेजूच्या पांया तळा वावर करूंक. आनी परतून धांवन घरा फाटीं गेल्या. पळया न्ही सोम्याच्या सेवाका खातीर इल्लें तरी कितें तरी तो येताना तयार करूंक. त्याग न्ही वो सांगा. त्याग न्ही नाल्यार म्हणटा जाल्यार आज थंय तो येता देखून हांव सकाळीं थंय हांवें काले वचत दुसरी नान गी काम करूंक म्हणून. देखून हांवें सुरवेर विचारलें ताणें केल्ल्या त्यागाक, ताणें केल्ल्या बलिदानाक, ताणें दाखयल्या मोगाक तुवें आनी हांवें आमी कितलो त्याग केला, सॅक्रिफायस केला, कितलो मोग दाखयला गे म्हणलें. हांगा पावलान पळय कितलें सोंसलां ताचे खातीर. आनी कितें सोंसलां मुखार आयका. आपय शहरान गेल्यार आपय राना मोल्यान रानांतल्यान चलतना आपय दर्यांत पयन करतना आपय गतकी भवंतावन गतके भावांतावन पळया. ताच्याच ताणें ताच्या सांगात ताणेंच आतां म्हज्या जिवितांत तेंच जालां. हांवेंच सांगात दवरून तांच्या शरिराक गरज जावन पावन तांकां तरबेती दिवन म्हणल्यार बरी तांकां उत्तेजन दिवन म्हणल्यार तयार केल्ल्यानच म्हाकाय गत केल्लो. जुदासांचे जुगात केल्ल्या बरी. हांगा तोय सांगता गतकी भावा तावनी ताका आपय. ताका सोनोसोनान गी कोण तो देमा आसा न्ही आसा सुमार जाण तामटे अलेक्झांडर म्हणून सुमार नांवांक दिल्यान तांणी. अल्सेंद्र आनी तेमास म्हाका सोण गेल्यात. तांकां सोमीत पळोवन घेवन सांपावली सांगता गतकी भावां तावनी आपय वावंटे बरीत वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळून पळय कितल्योश्यो राती न्हीद कळ बुकेन आनी ताणेन सभा जाणांक कळीत ना. आतां म्हळ्यार सगळें रेडी जाल्ल्या उपरांत तुमकां बघता हो पुरो अशेंत आसलें कोणा देवान म्हळें आनी जालें म्हणून न्ही. हर एक रेतीर मंदीर उबा रावंक दीस आनी रात कितले कश्ट काडल्यात हांवें म्हणलें म्हाकाच गुर्त कितल्यो न्हीद कळ्ळ्यात म्हणलें. आतां पयलींच्या रेतीर मंदिरांत 3 म्हयने ते सगळें रान आसलें ते त्या प्रमाणे रूख काडूंक गी लेवल करूंक गी. हांगा आसा भाव प्रवीण तो टिप्परार काम करतालो. JCBच्यान इटाचीचें काम जाताना 3 म्हयने. आमच्या देलपीनबाय सोपूत आसा प्रवीण तो ड्रायव्हर जावन आसलो एका टिप्परान. ताणें पळयलां दिसांनी रात कितलें वरांनी दिसांनी रात काम जातालें. राती 1 वर 2 वर पर्यंत जागे रावन सभा जाणांक कळीत ना हाच्या फाटल्यान कितलो वावर आसा म्हणून. जावं पुरो सांपावलो तसलो हें नातलें वावर नातलो पूण तो कितें म्हणटा दिसांनी रात वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळून बुकेन आनी ताणेन सभार उपास काण हिंव तोडवून आनी पांगरण नासतना उक्तो पडून पळया कितली कठीणाई पळया. ना खावंक ना जेवंक ना सारकें पियोंक ना सारकें न्हेसोंक ना एक जागो सारकें न्हिदोवन एक विशय घेवंक. हिवांत आंकोण म्हणल्यार बरी कितल्योश्यो राती हांवें काडल्यात. आनी हांव जायतो कश्टाला म्हणटा. ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपडतो भार म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को.
ही कष्ट कोणा खातीर जेजू खातीर ताचो भावार्थ काणी ताणें वरे वेंगड बसून पळय कैलासांत पळय कैलासा पर्वतांत बसून केल्ल्या बरी योगा केल्ल्या बरी करी येतालो न्ही वो हुस्को कोणा खातीर तोच सांगता कोणा खातीर ते निमाणे वाचले म्हाका असा दिस पडतो भार म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को पवित्र सभांचो हुस्को आनी कितें जायत्या जाणांनी जेजूक वळखा जाय तांच्या भावार्थान तांणी तेर रावा जाय ज्यो एकवटान तांणी आसा जे म्हणल्या खातीर एकच हुस्को देखून आमचो वावर हांगा 7th आसलेल्यांचो हर एकल्याचो वावर जायचे तस कित्याक आमच्या सेवे मारिपात आनी कितें जायत्यांक बरें जावन दी आनी तांणी सोम्याक वळखून त्या सोम्याच्या एकवटान दिवंक तांकां वाट उक्ती जावन दी आनी जालें आपटी आतां आयच्या शुभ वर्तमानेक देखून सिनागोगांत तुका अधिकाऱ्या मुखार उबे करतले आनी म्हजे पासून तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले पळय जडती कित्याक तांची कायदे कानुनां रिती रिवाज आतां तुका आनी म्हाका आमकां जायत्यांक तुमी जायतीं जाणां धैर्यादीक आसात खंयच्याय घडये तुमी तुमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तयार आसात साबार जाणां तुमी पूण जायतीं जाणां भियोवन ती आज कित्याक हांगा राया मुखार ना पूण आमकां आतां राय नात आनी कोण अधिकारी नात पूण फुडारी आसात वयमू थोडे तांच्याच कुटुंबाच्या वडिलांक भियोवन थोड्या वाड्याच्या गुरकाराक भियोवन आनी थोड्या पिरगेच्या विगारांक भियोवन आनी तिच्या वडिलांक भियोवन जावं पुरो भावार्थांत हांव ते पयस सरल्यात आतां हांव सांगना तुमकां तुमच्या धर्म जात का ती आमकां लेखाक येना भावार्थांत हांव आमच्यो रिती तुमी पाळिनात आमचे कायदे तुमी पाळिनात आमी सांगल्या बरी तुमी करिनात हांगा पळय न्ही अधिकाऱ्या मुखार आनी वडिलां मुखार तांकां उबे करतले पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात तांकांय साक्षी जातल्यात आतां तुमी घट्ट रावल्ल्या न्ही थोड्यांनी वय अशंक धैर्य कशें आतां साबार जाण तुमचे मदें हांगा आसात तुमी धैर्यान कोणाय मुखार तुमी उलयल्ले आसात धैर्यान तांकां ते विचमीत पावतात हांकां हें धैर्य खंयचें हांकां ही जानवाय खंयची आतां जेजूच्या जानवेशान वय मू वो सुतारा सोपूत न्ही वो मरये सोपूत न्ही हाजे भाव वडोले काडले म्हणून हाजे भाव हांगा आसात न्ही हाजे भयणी येवन न्ही वय मू पूण म्हाका जानवाय खंयची जेजून कोणाक साक्ष दिली त्या सिनागोगांत जावं दी अधिकाऱ्या मुखार जावं दी कोणाय मुखार जावं दी त्या फारिजावा मुखार जावं दी कोणाक साक्ष दिली तो स्वताक साक्ष दिता पिलाता मुखार कोणाक साक्ष दिली ताणें जुवां संवंदला वचून 18 30 आनी 7 30 आनी 8 ऐका पळया न्ही पिलात ताजे मुखार जेजू भियेना कशी साक्ष दिता ऐका तशें जाल्यार तूं एक राय गी म्हणून विचारतना विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हण तुवेंच म्हळें सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम म्हळ्यार सताक रुजवात भावार्थाक रुजवात जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाक रुजवात हांव सो क्रिस्त हांव सो सोमी म्हणल्यार जेजूक साक्ष ताका रुजवात खंय सरी पळयत पुस्तकांत धर्माक रुजवात दिल्ले जातीक रुजवात दिल्ले भाशेक रुजवात दिल्ले तांच्या घराक तांच्या म्हणा खानदानाक रुजवात दिल्ले कांय आमकां आयको मेळना सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयिल्लो सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता देखून सताक रुजवात देखून आखेपर्यंत तुमचो भावार्थ तुमी सांडिनासतना सताक रुजवात जेजूक सत कोण बाप वय सत कोण पूत सत कोण पवित्रात्मा सत कोण देवाचें तितलेंच बापाक साक्ष पुताक साक्ष पवित्रात्म्याक साक्ष देवाच्या उतराक साक्ष तितलेंच देखून तुमी अधिकाऱ्यांक मात्र न्ही आनी कोणाकी साक्ष जातल्यात तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाका साबार पुटे चिंता हांव कशें उलोवचें कितें उलोवचें साबार जाणें म्हाका विचारलें म्हाका आपयलां फादर कितें करचें वस उबे राव कितें सांगाचें तें तुवें सांगचें नाका तो सांगता लुका संवंदला वचो 12:12 लूक चॅप्टर 12:12 कितें म्हणटा त्या घडये त्या वेळार त्या जाग्यार तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्रात्मा तुमकां शिकयतलो धैर्य दिवचें कोणें धैर्य दिवच्या आत्म्या भे म्हजें दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कत म्हजें धैर्य दिवच्या आत्म्या भे म्हजें दावंडाय
बुजोवच्या आत्म्याक खंत म्हजे न्ही सभार फुडें आमी चिंता कितें उलोवचें कशें उलोवचें काल उलोवचें हें तुमचें सगळें मतींतलें काडा तुमी न्ही जाय की सताक साक्ष दिवंक तयार आसत जाल्यार त्या वेळार त्या घडये कितें उलयचें कितें वाचलें तुम्ही कितें म्हणा जाय तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो कोण शिकयतालो पवित्र आत्मा तो तुमचे भितर आसा जाल्यार कितें उलयचें काल उलयचें आमकां कितें कंत जानवाय दिता कोण जानवाय स्वत्मो उतरां दिता कोण सता स्वत्मो धैर्य दिता कोण धैर्याधिक आत्मो तुमकां संतोष दिसा कोण फळ दिवं स्वत्मो तुमकां वाट दाखयता कोण उजवाड दिवं स्वत्मो देखून ते सगळें त्या पवित्र आत्म्याचेर निर्भर आसा देखून कितें वाचलें तुवें कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें त्या घडये तुमकां कळीत जातलें कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही पळय देवाचें उतार सांगता उलयतले ते तुमी न्ही बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक मनसो तुमचे उदेशी उलयतलो आतां पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र उज्याचे जिबेर रुपया देंवन आयलो वय मू आवाज 2:14 पेद्रू सकडा मुखार उबो रावलो वय मू आपोस्ताची कृती आवाज 2:14 पेद्रू सकडा मुखार उबो रावलो म्हणटा देवाचे उतार आनी कितें पेद्रू 11 जाणां सांगात उबो रावलो आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो उलयल्लो कोण न्ही जाय की ताळो पेद्रूसो ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवासो सर्गीतावन देवलो संदेश मोगासो ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवासो सर्गीतावन धाडलो ताणे संदेश मोगासो पेद्रूसो ताळो जोन बाप्तिस्ताचो ताळो उलयल्लो हें सभारपटी आमकां कळीत ना प्रवाद्या मुखांतर देव उलयता सेवका मुखांतर देव उलयता म्हणजे पवित्र आत्मो उलयता त्या घडये कितें उलयचें म्हणल्यार चिंता तुमकां नाका कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोच तुमचे उदेशी उलयतलो हांगा सारकें सांगतात खंयचो इंडिपेंडंट आत्मो न्ही बापाचो प्रेरक आत्मो बापात हांव तुमकां हांवें बसयल्लो तोच आत्मो प्रेरक आत्मो उलयतलो देखून जेसून म्हणलें न्ही पवित्र आत्मा तुमचेर आयल्या वेळार तुमी म्हाका साक्ष जातले खंय एका जाग्यार न्ही आपोस्ताची कृत्यां 1:8 जेरुसलेमांत जुदेयांत आनी खंय पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटलें उपरांत जेरुसलेमांत सगळे जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितले खंय गेल्यार कोणा मुखार गेल्यार तीच साक्ष संवसाराच्या खंयच्याय पोंतान तावन पोंताक तूं वच कोणाय मुखार तुका उबो कर तीच साक्ष कित्याक तो पवित्र आत्मो हांगा ह्या दुनिया मुखार अशें आनी कोणा मुखार तशें उलयना पिलाता मुखार जेजून कितें सांगलें हांव स्वताक रुजवात दिवंक येयला आनी त्या स्वताक ताणें पिलाता मुखारी रुजवात दिली मात्र न्ही हेरोदा मुखारी रुजवात दिली सगळ्या संवसारा मुखार रुजवात दिली आपल्या शिसा मुखारी रुजवात दिली निमान श्वास पर्यंत त्या स्वताक ताणें रुजवात दिली पूण अशें पुराय घडटाना मुखार ऐका कितें पुरो आनी कितें घडोवंक आसा भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक धन दितलो पळय न्ही कितें बरयलां हाज्या पयलें तुमकां हांवें घडीत सांगलें न्ही तें जाल्लें घडीत युपींत न्ही हांगा छत्तीसगडान भाव आनी ताचें कुटुंब ताची बायल आनी भुरगीं संपूर्ण तरेन जेजूक वळखून तांच्या घरा ती मागणी चलोवन व्हरतली थंयसर जेजूक वळखली भाव भयणी ती मागण्यांत आसली आनी अचानक सडन येतात पुलीस आनी तांकां आपोवन हाडटा कोण ताजो तो धाकटो भाव कोणाच्या घरा मागणी चलता ताच्या बायले भुरग्यांक सांगाता घेवन आनी हेरा भक्तांक सांगाता घेवन त्याच घरा पुलीस भितर रिकतात आनी ताका अरेस्ट करतात आपोवन हाडलें कोणें ताज्याच धाकट्या भावान एक काली धाकलो तशें जायते धाकले आसात हें देवाचें उतर सत भाव म्हण आतां तुमच्याच कुटुंबान पळया तुमी ती इल्लें चिंतून पळया तुमी हांगा धांवन येतात वट्ट्या कितें म्हणटात आशेन ताणेन बुकेन तुमच्या कुटुंबांत तासात गिनात उडोल तो भावान हांगा उबे रावन एक साक्ष दिली म्हणून म्हाकाच विरोध आसल्यानी वय कशें ताका दोळे सुकोवन तिका सांगनासतना आपोवन हाडल्या उपरांत त्या दीस तो पियोवन देखून वसा परतून वर आनी घालें ताज्या माथ्यार दोन मागय म्हणून आयकोन येता तुमी
तुम्ही मागचे मात्र ऐकले असतो हात दोन मागता म्हणटा तुमकां संतोष जालो ताच्या पयलें सांगलें विरोध आसलें तुमकां कोणाक ऐकूंक नासता ते साबारजण विरोध करतले बाबा विरोध केल्यार आमकां कांय फरक पडना कित्याक सत बदलताय संसार बदलता सत बदलताय देव बदलताय जेजू बदलताय पवित्र आत्मा बदलताय देवाचे उतार बदलताय खंडीत बदलना भाव भावाक कितें करता भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मातशाक धन दितलो वळ्यांनी गी असलो काळ येतलो आनी साबार कडेन अशें जाता झूज आसन जेजूक विक्रीत केलो की ना कित्या खातीर झूज एक ताच्या भावांनी विकलो की ना कित्या खातीर संबंद उरले संवसारी संबंद पयशे मध्ये येताना संबंध तुटता भाव भयणीनो गो बायला मध्ये संबंध तुटता भाव भावा मध्ये संबंध तुटता बहिण्या बहिण्यामध्ये संबंध तुटता आवय बापाय आनी भुरग्यां मध्ये संबंध तुटता केवळ जेजू सवेन तुवें आनी हांवें आमी हो संबंध जोडला जाल्यार तो मात्र सदां काळ उरता बाळटा हाज्या पयलें सांगलां हांवें जोहानचें पयलें पत्र वचून 2:15-17 1 John chapter 2 verse 15 to 17 ह्या संसाराक आनी तातूंत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात जो कोण संसाराचो मोग करता ताजे ते बापाचो मोग ना पळ्यांनी संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो पळ्यांनी रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो वडण्यो आशा दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापातावन न्हय हे पण तुका आशा लागली जीवनाच्या पोकळ दौलत्याची पयशांची गिरस्कायेची हे बापातावन येना बगार संसारांतून ते आयिल्ले संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरता हे सगळं अंतरता पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा देखून भाव भावाक या आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक विक्रीत करतले आनी हो संबंध सुटतलो ना जाल्यार तो तुटोंकूच आसा जायते फावट सांगलां हो संवसारी संबंध केदाळ पर्यंत आवय बापाय सांगाता हांवें त्या विनवणीच्या मागण्यात तें सांगलें म्हाका जल्म दिली आवय ना बापाय ना ती आसली न्ही थोडो तेंप तीं गेल्यांत म्हजे भाव भयणी तांच्या हातूंत कामांत आसात आनी सगळीं म्हणजे सांगता शिकिल्लीं आतां म्हजे तान विंगड जाल्यांत म्हजे सांगता कोण पळय सेमिनार तसले ते विंगड जाल्यात आतां सुरू जावन आखेर पर्यंत आसा कोण आसा कोण आवय बापाय आसात गे भाव भयणी आसतात गे इश्ट आसतात गे तुका शिकयल्ली शिक्षकां आसतात गे कोण आसा कितलें सत पळया तूं पूण आमी थोडे फुडें अशें चिटकाता परत्या परस म्हज्या बाबाच्या निमाण्या बाबाची बायल म्हजी मावशी सरली अंतरली 2-3 दिसां पयले बिरमो हांव सुरू तावन पळयता तिका सुरू तावन हांव ल्हान भुरगो तावन आसता पळयता बाप्पू आनी मावशी समा तांकां ताळ पडनातले भुरगीं पयलेंत तांकां दोगांय सोडून गेल्यांत आतां परती सरच्या पयलीं ती वरे विंगड एकलीच आसली मागीर निमाणे तिका कोणी पळोवंक नासलें म्हणजे आश्रयांत आसली म्हणजे बाप्पू पयलेंत तो ताजेतल्या ताजो स्वातंत्र्य काणी आवडलो सांगलें न्ही हे पळय तेग राय जावन एक कुडचेला जावन आसले तो त्या दाळात कुडचेला जावन पियोन मार्गार पडोन मागीर मुन्सिपालिटीचे ताका उखोवन व्हरून खंय घाला उडय लागी पुर लागी पळय लागून कोणाक गुत्तू ना आनी संवसारी संबंध धरना आमी जर तर जेजू सवेन तुजो मुजो आमचो संबंध ना आमचो संवसारी संबंध कितें म्हणटात तो तात्कालीक पूण जेजू सवेन संबंध आसून संवसारी संबंध आमी घट करता तर तो संबंध मात्र खरो संबंध कोण म्हजो भाव कोण म्हजी बहीण मार्काच्या वांजेलांत वचून 3 आनी वळो 30 आनी 5 कितें म्हणटा मार्क चॅप्टर 3 वर्स 35 जो कोण देवाची खुशी करता तस्सो म्हजो भाव म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय पळया देखून तुज्या आवयक बापायक भावांक भयणी सांडलेल्या खातीर पेद्रू एका जाग्यार विचारता न्ही आमकां कितें मेळटलें जेजू कितें म्हणटा ह्या संवसारांतच तुका एका बापायच्या जाग्यार जायते बापाय एका आवयच्या जाग्यार जायते आवय भाव भयणीच्या जाग्यार जायते भाव भयणी मात न्ही आनी की सर्गींचें राजत तुका ह्या संवसारांत मेळटलें म्हणून देखून हें सत कळ्ळी जाल्यार मात्र आतां आमकां साबार जाणांनी आतां आमी पोर बाबा प्रेमा खातीर मागोवंक गेल्ल्या वेळार प्रेमाच्या पतीन दिप्तीन म्हणलें उतार आमची म्हणलें कुटुंबाची आमच्या सांगात कोणी ना जाल्यार आज दैवी कुटुंबाची सकट आमकां सांगात दिवन आसात धैर्य दिवन आसात आदार दिवन आसात आमकां कुमोग करना आसात म्हणाली सोम्या सोम्या एक वटलेल्या वरी तांकां तो आदार वयमू तांकां तो सांगात वयमू तांकां आमचो
मागणी असो तशेंच आर्थीक कुमक नातली तर संवसारी मनशां कोण येतात बदला ती राखतात सांगले न्ही की हांगा व्हर थंय व्हर ताका सांग हाका सांग हें जालां तें जालां म्हणून कितल्या जाणांनी तांचो भावार दंडळोवंक पळयलो पूण तें घट्ट रावलां म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा म्हजो जेजू आमकां सांडिना म्हणून दिप्ती घट्ट आसा कोणाक घट्ट जावन रावलां तें तुमच्या सेवाकाक न्ही जेजू जेजू आसा तो पळयता एक 2-3 हप्ते पयलें भयणीन डॉलीन म्हाका फोन केलो राती आनी सांगलें फादर अशें अशें ताजें कंप्लिटली हें जालां जिवनांतल्या बरें जालां एम्बुलंसार घालून व्हेला ताका श्रीनिवासाक व्हेला अशें जालां तशें जालां ते दाळे ते म्हणटा की ना जेजू आसा तो पळयता हेजे एक वर्सा पयलें श्रीनिवास जालें ताज्या पद्मावती केलें ते डॉक्टर म्हणून खंय ना आमी काणगेना केस श्रीनिवासाक व्हरताना ते तांणी म्हणलें खंय ना ताका पुरा घालून हाडलां तुमी आमी केस काणगेना देखून राता ताका थंय व्हरचें पडलें हेजे कत्त ह्या तूं कितें म्हणटात असल्या परिस्थितीन ती क्लिश्ट परिस्थिती म्हणटात हें आमचे बहीण दिप्ती म्हणटा ना जेजू आसा तो पळयता भावार्थाची परीक्षा हे कश्ट नेंगी वाकांत नेंगी हें भिरांत नेंगी सांगा वडोल कित्याक मेळ्ळ्या ती वळ परतन वास जेम्स चॅप्टर 1:12 कष्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बगीस सई हे कष्ट वाकांत हे भिरांत कावजेनी तुका आयल्या वेळार दृढ रावता तो मनीस बगीस सई हे कित्याक ताची वारवणी जाता हांगा वरवणी जाता खंय पळ्या न्ही भाव वारवणी जाता म्हणजे परीक्षा जाता हांगासर टेस्ट ऑफ युअर फेथ ते भावार्थाची वरवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिवीत असो मुकुट आनी तुजो भावार्थ केदाळ तेर उरता तुजो मोग केल्लो एकलो आसा आनी तूं मोग करचो एकलो आसा तो तुका सांडिना तुवें ताका सांडूंक नाय ताजेर तुजो भावार्थ भरोसो आनी तो कोण जेजू आनी त्या दाळा तुका तुज्या भावार्थाचें कितें मोल जावन कितें जावन मुकुट जावन कसलो मुकुट जिवीत असो मुकुट जैत असो मुकुट महिमेचो मुकुट देखून हें सकड आमी मतीन दवरचें देखून वयर कितें सांगलें उतार परत्यान सांगता हांव ते पयली वळ परत्यान वास 17वी वळ पळया हांव तुमकां वखदां मदें न्ही 17वी वळ तातूंत मनशा लागीं 17 सलां हें गरजेचें मनशा लागीं 17 सलां भाव जावं दी घोव जावं दी बापूय जावं दी आवय जावं दी बायल जावं दी भुरगीं जावं दीत कोणीय जावं दीत 17 सलां आतां सकड वागता म्हणून सांगना पूण सकडा मुखार आमी शेळ्यो जाल्यार तोटी मागीर वागता आसात आमकां आमचो फायदो जोडचे गिळचे तुमचो वैरी देवसार खंयच्या रुपार येता म्हणून वडोल काण सांगलें न्ही गे कोरिंथकारां बयलें दुसरें पत्र 11:14 सैतान सयत उजवाडाचें आंजाचें रूप घेवन येता म्हणून आयका ताणी अशें केल्ल्यांत अजप ना देखून कोणेय तुका घात केल्ल्यांत कोणेय तुका वडोली सांगलें न्ही गी घातकी भावांत हांव म्हणून पावलून सांगलें न्ही गी तूं विचमीत पावनाका कित्याक हांगा बरयलां सैतान सयत कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता आनी मुखली वळ तर ताचे सेवाकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना पूण तांच्या करण्या प्रमाणे तांचो अंती जातलो ते कोण कसलो वेस घालता म्हण आमकां पयलें कळना भाव भयणीनो मागीर आमी सुरसुता कितल्या जाणां सेवकांनी गिळूंक ना कितल्या जाणां सेवकांनी भावार्थांक गिळूंक ना मागीर ते सुरसुरतात वय आमी सगळें पातयलें सगळें सत मानलें न्ही असले आज सयत बरोवन दिली घर सयत बरोवन दिलें असलें भांगार सयत हात उखलून दिलें हर एक कमी केलें आज वाटेर आसात मार्गार आसात सुमार जाणां आसात तसले म्हाकाच मेळ्ळो आयिल्लीं साबार जाणां आसात तशें सांगून कित्याक देवाच्या उतरांक सारकें सांगता ह्या देवाच्या उतरांचो तांकां भोगनांनी समजून येना देखून ती फटोवन पडल्यात कित्याक फटोवन पडल्यात हाजे पयलीं सांगलां मॅथ्यू 22:29 कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात कित्याक जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येना
देवाचे पदवे विशयान कळीत ना. देखीक तांकां पवित्र पुस्तकाची समजणी मेळटना मनशा लागीं सत्रायन सला म्हणटना तुमच्या मतीन तेजे हांगा मुखार पळयलां भाव भावाक बापय आपल्या भुरग्यांक आनी कोण भुरगीं आपल्या माय बापाचेर भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं. कितली आतांची परिस्थिती तीच. कालच हांवें आयकल्ली सांगत धाकट्या भयण व्हडल्या भयणी म्हणटा की तूं काले तितले पयस वताय तुज्या डॅडीक पळोवंक. आसूं दी ती तांकां सांबाळूंक ती आसतलीं पळयतलीं म्हणून. पयसल्या गांवांत आसा पर गांवांत आसा धाकट्या भयण व्हडल्या भयणीक हांगा बापायक पळोवंक येताना धाकट्या भयण म्हणटा की इतले पयशे करसून तितल्या पयस कित्याक वताय म्हणटा काय. ना आवयसो ना बापायसो मोग ताका. एक दीस येतालो ताची भुरगीं पर गांवांत आसतना कोत्ता तुमकां ही म्हातारी जाताना भुरगीं सांगतात न्ही ही तरणाटी आसतना तांची भुरगीं तांकां सांगतात. साबार जाणांक कळीत ना. पर गांवांत विदेशांत असल्यांक आवय बापायन म्हातारीन जायचें म्हणून ना. आवय बापाय तरणाटी आसतनाच भुरग्यांक प्राय 16 जातानाच ती आवय बापायक सांगतात. आनी तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी वळी 51 ऐका 6 पर्यंत जें कितें बरयलें ह्या दिसांनी खरें जावन आसा न्हीज जावन आसा. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 6. इतलें सदांच उडास दवरा. देखून उडास दवरा. शेवटींच्या काळार विशेष कश्ट आनी अडचणीचे दीस येतले. ह्या दिसांनी पळया व्हडलीं व्हडलीं घरां आसात. घरांनी कितलीं जाणां आसात. म्हजो भाऊजी आतां बॉम्बेतून आयलो. काल उलयता तो म्हणालो मावशी एकलीच आसा फादर. आका एकलीच आसा फादर. घरां व्हडलीं व्हडलीं आसात. एकलीच आहात खंय. भुरगीं खंय आहात भायल्या गांवांत. आनी कोणी म्हळें आवय आतां 86 5 बेडरूमाचें व्हडलें घर आसा आनी ते मंगळुरांत. एकलो भुरगो खंय कॅनडांत आनी एकलो दुबयंत आनी खंयचे कडेन आसा. ही एकलीच आसा. केदाळा बरयल्लें उतार कितलें सत आमच्या दोळ्या मुखार पळया भाव भयणीन. आतां कितें बरयलां थंय तवळ मनीस जातले स्वार्थी. मनीस जातले स्वार्थी. आवय बापायचे तांकां कांयच पडोवन वचोंक ना. मनीस जातले स्वार्थी आनी दुडवाक लबदल्ले गरवी हंकारी आनी हेरांची निंदा करतले. पळया न्ही गर्व हंकार. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें केदाळ पर्यंत. म्हजो भाऊजी म्हणालो ताजो धनी आतां म्हातारो जाला खंय समान ताका येना चलोवंक जायना हात पांय ताका हालनात. पयलें दुडवो आसतना एक च्या पिवंक सयत काम करतल्यांक तो 10 पयशे दिनातलो खंय. आतां हांव पडोवन आसा कोणी नात. मात्र न्ही ताच्या अन्याय स्वनितीचो परिणाम आतां ताच्या पुताच्या भुरग्यांचेर पडला खंय. एक भुरगो हायपर सेन्सिटिव्ह आनी एका भुरग्याच्या सगळ्या तोंडार पुराय दोन कथा येवन परत तोंड विद्रूप जालां. आनी भाऊजीत म्हणालो म्हाका तरणाटपणार केल्ल्या कर्माचो फळ सुखाना न्ही फादर म्हणटा तो म्हाका शिकोवन दिता. बसला थंय फाटल्यान. तरणाटपणार आमच्या कर्माचो फळ म्हातारपणार आमकां सोसूंक आसा न्ही बगूंक आसा न्ही म्हण खंडीत. हें आमकां म्हणून न्ही भाव मनीस जाल्यार हर एकल्याक. देखून आनी कितें जातालें आनी कोलो काळ येयला ऐका मुखार. गरवी हंकारी आनी हेरांची निंदा करतात. आवय बापायक अविधेय. पळया न्ही आवय बापायक अविधेय. अनुपकारी आवयन बापायन केल्लो त्याग सॅक्रिफायस कितलें व्हड केलां सांबाळलां. देखून हांवें केदाळांगा आवय बापायच्या विशयान हांगा शिकोवन दिताना ती शिकोवन ती धरून हालयता सगळ्यांक हांगा वस्तेरेत्रे वेळार. पयलीं आसलें न्ही तें बरें. एका आवय बापायक 1 डझन 6 भुरगीं आसतालीं. उन्ने म्हळ्यार 5 सगळ्यांक आसतालीं. 8 12 ह्या 14 16 आमच्या शेजार आसा तीं 16 जाणां क्रास्ता फॅमिलीक. आनी एकली म्हाका सिस्टर मेळ्ळी ती 23 जाणां खंय एकाच आवय बापायक. तुमी हसतात आतां तुमकां एकलीं दोगां आसल्यार तांणीच तुमकां सोंड घालां. त्या दाळच्यांनी कोणाक आवय बापायक सोडूल्लें सांडिल्लें आसा गी सांगा. आसऱ्यान दवरलें आसा गी. पयल्या वचपान तुमकां आयको मेळटलें आज देवबिरांचो झुजे आपल्या बापायक आनी ताचे उरले 11 भावांक सयत कशें इजिप्ताक व्हरून त्या गोशानान तांकां बरेंकान पळयता म्हणून. ते मागीर आयकुया. आवय बापायक अविधेय अधर्मी धर्म ना. आनी एक गजाल म्हाका सांगली भाऊजीन. हांव हें परत उक्त्यान सांगता कित्याक म्हळें तुमकां उक्त्यान कालच आयकताली गजाल. ताच्या फिरगजेन बंबय
क्रिस्तांव चेडवां पुरो अनबावडते ते सांगात काजार जातात खंय. आज बंबईन तें फॅशन जालां. क्रिस्तांव चेडवां भुरगीं अनबावडते सांगाता. आनी हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां कोरिंथकारां पयल्या 2 पत्रांत वसवर 6 आनी 14 तुमच्या जिनिये सांगात्याक सांगातीनेक अनबावडते सांगात कान मारूंक दिनाकात म्हणून देवाचें उतार आमकां 17 दिता. ऐका, तुमच्या जिनियेच्या जुवाक अनबावडते सांगता कांद दिनाकात. पळया न्ही, जिनियेच्या जुवाक म्हळ्यार तुमच्या जिने सांगातीनेक ह्या सांगात्याक तुमी विसताना. तुमच्या जिने सांगात्याक ह्या सांगातीनेक तुमी विसताना अनबावडत्याक कांद दिनाकात. अनबावडत्या संगी कांद दिनाकात. बोऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचें कशें. बऱ्यान आनी कोट्यान या उजवाडान आनी कितें म्हणटात काळोखान या सतान आनी फोटीन या देवान आनी देवसरान सांगाता वेचें कशें. उजवाडान आनी काळोखान पळय बरयलां उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जियोवचें कशें. सांगाता कशें जियोवचें देवाचें उतार सांगता. पोर आनी आमी 2 करोड तांणी खर्चिल्ले तांच्या दुवे खातीर. रिद्वान म्हणल्यार त्या हाका भयणीचे ते हांव TV 9 आयकलें. 2 करोड ताच्या काजाराक तांणी खर्चिल्ले. काजार ताणें एका हप्त्यान ताणें जीवघात करून घेता. एकाच हप्त्यान काजार करून दिल्या. कुटुंबान ताका कश्टूंक दगदूंक मारन आनी काय आनी चड आनी काय डिमांड करून पयशे आनी काय पुराय डावरी म्हणटा आमी म्हळ्यार दोत खंय आसा. भुरगीं आवय बापायक आविदे जाताले मातने आनी कितें जातालें मुखार वचत. मोग मायपास नातलेले. मोग मायपास नातलेले. आज मोग खंय आसा मायपास खंय आसा. पुरो स्वार्थ मात म्हज्या फायद्या खातीर मात्र म्हाका खावंक मेळ्ळ्यार जेवंक मेळ्ळ्यार म्हाका इल्लें हय गम्मत केल्या जाल्या म्हणून. मोग मायपास ना जाला असमाधानी तांकां समाधान ना दुसऱ्यांचें समाधान पाठ करतात. आनी निष्कुचारी बास्कळ हरामी आनी सर बरेपणाचे विरोधी. वळ्यान हें बरयल्लें केदाळा तिमोथीन हें पुरो आतां जावन आसा भाव भयणीन. विनवणेच्या मागण्या वेळार भाव स्टॅन सबारपुटी मागले आतांच्या चेडवांक काजार जावंक नाका थोड्यांक. तांकां जाय जाल्यार बरी रावंक जाय जियोंक जाय खंय. तांकां खंयच्या चेड्याक जिने सांगाती जावन तांकां दवरूंक नाका खंय. आतांच्यो केसी पळयतना आतां जावची पुराय ती पुराय घडितां पळयतना देखून आज कितलें गरजेचें. देखून तो वडलो उपदेशकाच्या बुकांत हांव काण धाडलें तुमकां. हांव 12 वळी एक ऐका. एक पयलें ऐका मागीर उपरांत 7वें आयकुया. तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारासो उडास कर. कश्टांचे दीस येवचे आदींच आनी म्हाका तातूं कसलेंच सूख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे. कश्टांचे दीस येवच्या आदीं आनी येदोळ म्हाका म्हज्या तरणाटपणां कांयच सूख मेळोंक ना म्हूण म्हणच्या आदीं तुज्या रसनारासो उडास कर. देखून तुज्या रसनारासो तुका उडास आसा जाल्यार रसुल्लो देव तूं आमकां पोसो देव आमकां रगता स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखानुया धनिया देवा स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखानुया. रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां रगता रसलो देव आमकां पोसता. ओ देव आमकां रगता स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखानुया धनिया देवा स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखानुया धनिया. देखून रसनाचो उडास कर. 7वी वळ वाचता तूं जे धरणींतली धूळ आयिल्ली. देखून पळया जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली आनी देवान दिलो आत्मो पूण देवान दिलो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. हा धरणीत हांव आयिल्लें कितें आमी आरोंक पुंजोवंक येचें नाका भाव भयणी. कितें धरणीत हांव आयलां कितें संवसारांत हांव आयलां कितें मनशांच्या ह्या वावरांत हांव आयलां संवसारांत तें पुराय धरणीक वेतलें. मतयेतावन आयिल्ल्या मनशा मतयेक पाटी वेतलो कालिसतांनी आयिल्लो तूं कालीस पाटी वेतलो. कालिसतांनी आयिल्लो तूं कालीस पाटी. देखून तो मागीर 13वी वळ ओडली काण दिली ती 13वी वळ कितें म्हणटा. सगळें आयकून जाल्या उपरांत निमाणें एक उतार उतार देवाक भिवन चल तितलेंच
देवाक भिवन चल आनी सगळ्यो तुज्यो आज्ञा पाळ. सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ. हे हर एक मनशाचें कर्तव्य. हे तुझे म्हजें आमचें कर्तव्य. देखून कोण देवपिरांतीत आसा हांवें हाज्या पयलीं सांगलें न्ही पोरी आमच्या कात्रीन बायन कितली बरी साक्स दिली. कट तिचे ते दोळपर्यंत काडूंक नात. हे ऑपरेशन जावन एक हप्तो जाल्लो मात्र ती दूख आसल्यार शुक्राराय रेत्रेक आयली सोनवाराय रेत्रेक आयली आनी हांगा येवन तिणें हसत्या तोंडान तिणें साक्स दिली. ताच्या पयलीं आदल्या म्हयन्यांत वस्ते रेत्रेक आयलें तें आमचें भयण रेश्मा. ताका कितल्या म्हयन्यांत 3 वर्सां जावन पेंगटा सकयल ताका बळ ना पांय ताका सारके सोलोवंक जायना बेतकान्यो चलता जाल्यार हसत्या तोंडान ताणें साक्स दिल्या. तुमी आयकल्या जावं युट्यूबार. जेजून सोंसल्या कश्टां खातीर हे हांसून हांसून ते कश्ट सोंसून आसात. कित्याक वडोली भावान सांगलें न्ही जेजू तें तो मेळचो संतोश मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजून देवचो संतोष तो कोणी दिवचो ना. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजून देवचो संतोष तो का कोणी दिवचे ना. म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी. आतां पाटी आनी मुखार वास आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें बरयलां. आवय बापाची उपराडटली आनी तांचो जीव काडयतली आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणल्या खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले. तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणल्या खातीर हें गरजेचें. धर्माचे पाटलावदार जायनाकात भाव भयण. खंयच्या पंगडाचे खंयच्याय समाजाचे या खंयच्याय आमचे न्ही सेवकाचे पाटलावदार जायनाकात. पाटलावदार तुमी जाया जेजूचे. आनी जेजूचे पाटलावदार जाल्ल्या खातीर तुमकां कितेंय सोसूंक मेळत जाल्यार तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणल्या खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले. करून दित भागी तुमी म्हणा न्ही म्हणून आहे उडो लायकोन आहे. परतन वाचती वळू मॅथ्यू 5:11 म्हजे पासत आनी मॅथ्यू 5:11 म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदनी बगूंक आनी सौर तरांची गडपां कर तुमचे राड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. या जॉन 15:20 वाच जो वाचवांजेला वचो 15 आनी 20 कितें बरयलां न्ही. जॉन 15 साकर आपला धनियाप्रास व्हरतो न्ही म्हूण हांवें तुमकां सांगलां तसो उडास दवरा. म्हाका ताणें दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले. म्हज्या उतरांक ताणें पाळो दिलो जाल्यार तुमच्या उतरांक ते पाळो दितले. आतां स्विकार करतले आसात स्विकार करिनातले आसात. देवाचे उतर दितले तो तुमी स्विकार केला मैमू. 100 जाण आयिल्ले आयकून गेले तांणी स्विकार करूं ना. कोणा स्विकार करूं ना तांणी. तुका म्हाका आमकां न्ही उतार दितेल्याक न्ही जेजूक तांणी स्विकार करूंक ना. देखून म्हजे खातीर द्वेश वास पाटलावदार म्हणल्या खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. कोणी द्वेश करून दी. द्वेश केल्ले तुमच्या सांगात वयर येतले सांगा. थंय येवन द्वेश करून तांकां अवकाश आसा. तर हांगा द्वेश करून सोडा तांकां. थंय येवन तांकां लढाय करूं की द्वेश करूं की तुका सुखीदार करूं की तुजे कडेन झगडें करूं की अवकाश आसा. तर हांगा करूंक सोडा. थंय मागीर अयो नात गी कोणी नात गी म्हणून मागीर ते हें कोणात झगडटले. मागीर ते विसावी वळ. एक शहरान तुमकां दग दितना आनी एक शहराक फोडलो आसा. खरें हांव तुमकां सांगता मनशा पूत येवच्या आदी इस्रायलाची शहरां तुमी भोवून काबार देखून कोणी दग दितात म्हणून मार म्हाका म्हणून फाट दाखयनाका. देवाचें उतर सांगता वेळ येवच्या पयलें वय मू. आतां सांपावला कितले पडी ताका बंदन घालो वय की न्ही. तो ताका सोडयल्या उपरांत थंयच रावलो की आनी एका शहराक गेलो देखून कितलीं पत्रां ताणें वय मू गालात घरांक पत्र एफेस घरांक पत्र कोलोसे घरांक पत्र तेसलोनिका घरांक पत्र हेब्रेव घरांक पत्र आनी खंय तिमोथीक पत्र फिलोमेनाक पत्र आनी कितें तिताक पत्र पळय आनी तर एकाडेच रावण न्ही. एकाडे दूख दिता म्हणटा न्हू हांगा दूख तांकां सोडी आनी दुसऱ्या जाग्यार तयार आसा.
हां ह्या हांग तूं कितें म्हणटा गाद्यांत उदक भरलां लुवंक जायना म्हणटाना उदक सुकोवन दी म्हणून सुकल्या गाद्याक येतात की ना लुवंकू येतात की ना हां बरें कळटा तुमकां देखून जेजून पयल्यान सांगलां एका गांवांत तुमकां दूख दितना आनी एक शहराक फोडून वसा आनी एका शहराक पळोवन वसा खरें सांगून तुमकां सांगता मनशा पूत येवचे आदी इस्रायलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करचे ना आनी कितें तें काम आसतलें म्हणटा देवाचें उतर तुमी वावर करूंक खुशी व्हरता जाल्यार तुमचो वावर आखेर जायना आनी कितें तो वावर आमकां करूंक अवकाश आसतलो मनशा पुताक आनी परगट करूंक तुमी खुशी व्हरता जाल्यार ना कश्ट आसात म्हणून ना रावया आमचें काम रावया न्ही तशें चिंतयलें जाल्यार हांगा आमी एकट्यान जातीन हाडल्या न्ही थंय बारीक घालो म्हणटाना हांवें खंय सुटकेस काडून गेल्लो जाल्यार खंय ऑस्ट्रेलियांत म्हणी आनी खंय न्यूझिलंडांत आनी खंय कॅनडांत आनी खंय वचून इल्लें बिजनेस करी येता जाल्यार न्ही जाय गी पळय न्ही आनी एका जाग्यार आमकां थंय दूख दितले म्हणून आमकां देवान सांडटाय आनी हांगाय दूख दिल्यार आमकां आनीक जागो तो दाखयतालो पूण भिवची गरज ना तो तुमकां राखता वय मो तो आमकां सांबाळटा देखून पळया न्ही गी आतां पयल्या वचपांत आमी पळयता कशें पयलें देवान जुजेक व्हेलो इजिप्ताक सगळें तयार करून दवरलां पळय आयका आयच्या पयल्या वचपांत उत्पत्ती ग्रंथ आनी हांव स्वर 40 आनी 6 वळी 1 तावन 7 पर्यंत पयलें इस्रायलान आपलें सगळें धन दिरवें घेतलें वो इस्रायल कोण जाकोब सगळें धन दिरवें घेता आनी तो बेर्शेबाक गेलो थंय ताणें आपल्या बापा इजाकाच्या देवाक बली अर्पिली रातीच्या एक दर्शनान देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो जाकोबा जाकोबा ताणें जाप दिली हांव हांगा आसा देव म्हणालो हांव देव तुज्या बापायचो देव इजिप्ताक वचूंक भियेनाका पळय आतां इजिप्त म्हळ्यार गुलामपण वय मू इजिप्तांत कितें जावंक आसलें देवाक कळीत आसा वय मू पयलेंच देव जाकोबाक सांगता इजिप्ताक वचूंक भियेनाका कित्याक थंय हांव तुजी संतत व्हड एक पर्जा करतलो हांव आसा तुजे सांगाता थंयसर हांव तुजी व्हड पर्जा करतलो हांवूय तुजे सवे इजिप्ताक येतलो हें गरजेचें खंय गेल्यार कोण आसा तुजे सांगाता आब्राम गेलो खंय वेता म्हण तो नेना आसलो पूण कोणा सांगाता वेता म्हण तो हांगा जाकोबाक इजिप्ताक पयले पुटी वय मू पयलें ताच्या पुतांक धाडिल्लें ताणें वय कितें हाडूंक दुकोळ पडलो खाना अरवी हाडूंक वय मू गेले आयले वय मू परतून गेले ताच्या निमाण्या पुताक थंयच दवरचें पडलो परतून बापायक व्हरचे खातीर फाटीं आयले वय मू हांगा देव कितें म्हणटा वचूंक भियेनाका बें कित्याक ताच्या पयलें ताच्या बेजमीक थंय दवरून घेतला की ना जुजेन ताका दवरून घेतला की ना आतां उरल्यांक धाडला न्ही बापाय कापोवन हाडूंक भिरांत आसा पूण देव म्हणटा तुका धाडटा मात्र न्ही हांवूय तुजे सवे इजिप्ताक येतलो जर तर एका सेवाका सवे सरस्पर देव ना त्या सरस्परा वरवीं त्या सेवाका वरवीं कांय करूंक जायना बाबा पयलीं जेजून आपल्या शिसांक कितें सांगलें वसा सगळ्या संवसारार सुवाता परगट करा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव तांकां पयस नांव दी आनी हांव सदांच काल तुमचे सवे आसतलो म्हणून उडास दवरा देखून जर तर तें ताजें काम न्ही तें कितें जाता पडटा पूण तसो तें काम चलयता जाल्यार वडोल सांगलें न्ही त्या घडये तुमी कितें उलयचें म्हणलें हें कंत करचें नाका पवित्र आत्मोस तुमचे मुखांत उलयतलो हांगा देव जाकोबाक कितें सांगता वच इजिप्ताक आनी थंयसर हांव तुजी व्हडली पर्जा करतलो आनी हांवूय तुजे सवे इजिप्ताक येतलो आनी जुजेन तुजे दोळे दंपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडतलो परता सांगता जुजे आसा थंय पूत आनी जुजेन तुज्या पुतान तुजे दोळे दंपल्या उपरांत परतून हांव ह्या गांवाक तुका कसो हाडटलो मागीर तांणी जाकोबाचे पुराय हाडांक आनी ते आयिल्ले की ना बसयल्या गांवा व्हरूंक देवाचें उतार सत भाव भयणीन ताजी हर एक बसवणी ही सत देखून तांकां हांवें मागण्या वेळार ताज्या बसवण्या हांवें कित्याक तुमकां उडास करयला ते बसवणी आमी परत उडास करतना आमचो भावार्थ घट जाता ती बसवणी तांणी थीर सांबाळल्या वय मो आनी आतां तो सांबाळटा त्या बसवण्या प्रमाणे तो करतलो म्हणलो एक आमकां भावार्थ जाता आनी कितें म्हणालो
जाकोब बेर्शे बतावन भायर सरलो. फराव्यान धाडिल्ल्या गाडयांचेर इस्रायलाच्या पुतांनी आपल्या बापायक जाकोबाक आपल्या भुरग्यांक आनी बायलांक बसयलें. कानान देशान जमो केल्लीं सर जानवरां आनी सगळें धनदिरवें तांणी आपणा सोबें घेतलें. अशें जाकोब आनी ताचें सगळें कुटुंब इजिप्ताक गेलें. जाकोब आनी सगळें कुटुंब मागीर थंय मुखार बरयलां 70 जाणां 60 आनी 6 जाणां ताचे कुटुंबांतले. मागीर ताजे 4 कसले म्हणटात साकरण्यो तशें सगळ्यां मेळून कितलीं जाणां 70 जाणांक तो व्हरून गेला खंय इजिप्ताक. आनी मुखले आमी वाचता जुजेन ते वाचता जुजेन घोशणाक येवन तांकां मेळोंक जाय म्हूण सांगचे खातीर इस्रायलान जुदाक मुखार धाडलो. पयलें इस्रायल कोण वो जाकोबस कोणाक धाडटा जुदाक धाडटा आनी कोणा कडेन जुजे कडेन धाडटा. कितें जुजेन तांकां येवन मुखार येवन मेळा अशें नाजाल्यार तांकां खंय कितें कोण तांकां थंयसर स्वागत करता स्विकार करता म्हळ्यार ताका कळीत ना. देखून जुजे कितें करता ते घोशणाक येवन पावले. जुजे आपल्या रथाचेर बसून आपल्या बापायक मेळोवंक घोशणाक गेलो. ताका देखतेच ताणें ताका पटलून धरलो आनी जायतो वेळ तो रडलो. पळय न्ही भाव भयणीक जायत्या वर्सां उपरांत जुजे ताका पाटी मेळटा वयमू. पूण ताच्या भावानी जुजे कितें केल्लें ताच्या भावानी जुजे कितें केल्लें मिदियानाक येतेल्यांक विकलो वय म्हूण ते इस्मायलीतांक विकल्लो. बायंतलो काण 20 नाण्यांक विकल्लो वय की न्ही. आनी कशें देवान ताका पयलेंच दांड तयार केल्लो पळया खंय इजिप्तांत. मागीर जुजेक दिल्ली ती बासावणी पाळच्या खातीर ताजी व्हडली पर्जा इजिप्तांत तयार करच्या खातीर देवान पयलेंच पळया जावं पुरो जुजेक कश्ट आयिल्ले वय म्हूण बायन तो पडिल्लो वय की न्ही. बायंत पडिल्लो ताज्या उपरांत या इस्मायल ताच्या हातांत वचून ते पोतिफाराच्या घरांत थंय पोतिफाराक तो वय ताका विकल्लो थंय कामाक दवरलो. ताज्या उपरांत पोतिफाराच्या बायलेन ताका कश्टान घालें वय की न्ही. परतून ताका धरलो आनी बंदेन घालो वय की न्ही. बंदेन सपनां पडलीं कोणाक रायाक सपनाचो अर्थ सांगून तो परतून सुटलो आनी रायान ताका परतून ताजो कारभारी जावन राया उपरांत तोच श्रेश्ठ अधिकारी म्हणून ताका नेमलो. कशें तयार केलां पळया. एक गणितां साबारपुटी आमच्या गमनाक येनात आमकां कळना. पूण वो जुजे आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 आनी 7 वोळ 2 ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 आनी 7 वोळ 2. ही जाकोबाच्या घराण्याची कथा. 17 वर्सां प्रायसो तरणाटो जुजे. कितली प्राय ताजी तो ताज्या बापायन ताका वस तुजे भाव गेल्यात हाका बकऱ्यांक सोरोंक गेल्यात ते खंय आसा पळय म्हूण धाडिल्लो वय मू. ते जाल्यार ताजी प्राय कितली 17 वर्सां. आतां त्यात 17 वर्सां ताज्या बापायन जाकोबान ताका भोव मोगान ताका वाडयल्लो वागयल्लो आनी ताका बरें करून सांबाळलो वय मू. आतां पळया इजिप्तांत ती वो जुजे आपल्या बापायन दाखयल्लो मोग ताका कसो फाटी दाखयता पळया. अवस्वर 40 आनी 7 वोळ 28 ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 40 आनी 7 वोळ 28. जाकोब इजिप्तान 17 वर्सां जियेलो. पळया न्ही 17 वर्सां त्याच बापायक जाकोबान इजिप्तांत कसो सांबाळलो पळया न्ही. जितलीं वर्सां आपल्या बापायन ताका सांबाळलो तितलीं वर्सां वर्त्या मोगान पुतान बापायक सांबाळला. जर तर देवाक भियेल्लो देवाक वळखलो पूत आसा आनी ह्या प्रमाणे बापायन केल्लो तो कितें म्हणटात ते त्याग सॅक्रिफीस तो उडासा काडटा. भुरग्यांत आवय बापायकी खंडी जावन अशेंच कशें जुजेन आपल्या बापायक आनी आपल्या भावांक सांबाळलें त्याच प्रमाणे आमी सांबाळूंक शकता. जर तर आमी देवाच्या उडलां आयकलें देव बिरांत उडल आयकलें मो कितें कश्ट येवच्या पयलेंच विघ्न अनवर येवच्या पयलेंच तुजें रसनार असो उडास कर ताजे एकवटांत राव आनी त्या दाळा मात्र खंडीत जावन तसो देव तुका विंचलेलो तुका रक्तान सांबाळटा. मात्र न्ही हांगा पळया न्ही ताजे उपरांत 430 वर्सां वय मू जाकोब आनी ताजे पूत इजिप्ताक गेले आनी थंय ती कितलीं वर्सां 430 वर्सां पर्यंत ते आसले आनी तांची संख्या वाडिल्ली वय की न्ही. त्या दाळा फारावराय भियेल्लो. ताजे उपरांत तुमकां गुत्ता त्या दाळा तांकां कश्टोंक सुरू केलें. आमी वाचता एक्झॉडस चॅप्टर 3 वर्स 7 to 9. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 वोळ 7 ऐका. जेन्ना तांची संख्या वाडली हे इजिप्ताचो फारावर कितें करता ऐका.
आणि सर्वेस्परांमुळे मुळे हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदेरपण पळयलां. इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदेरपण हांवें पळयलां. तांकां दग दितले अधिकाऱ्यांक हळे पळया निंगी तांकां दग दितले. इस्रायल प्रजेक इजिप्तकार दग दितले. अधिकाऱ्यांतून सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. आनी तुज्या कश्टा वेळार तूं बोब मारताय देवाक तूं उलो मारताय तर ती बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांचे दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडोवंक आनी दूध आनी मोव वळटा त्या सुबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या, हित्तीतांच्या, आमोरीतांच्या, पेरिजितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुजीच्या देशाक तांकां व्हरूंक बसयल्या गावाक व्हरूंक हांव सकला देवून आयला. देखून तुज्या हर एक आकांतांत तुज्या कश्टांत देव तुज्या आदाराक येता. भाव भयणीनो, जर तर तुजो भवार्थ भरोसो पातीन विश्वास तुजो एकवट जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाचो घट आसा, निट्ट आसा, फिट्ट आसा जाल्यार खंडी जावन देव तो तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या आदाराक येता आमच्या कश्ट आकांता वेळार. देखून भावार्थ साणे नाकात. ह्या भावार्थाक साक्षांत जिवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. जीवन मुझे सोमिया वरते देणे म्हाका संवसारिया पयना जावं खरे बलिदान. जीवन मुझे सोमिया वरते देणे म्हाका संवसारिया पयना जावं खरे बलिदान. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपददात देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके प्रचबच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घेईन. सर्गींच्या मोगळा बापा, आमच्या कश्टाक कांता वेळार तुका कर्याक आनी देवाक भावार्थान उलो मारूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदरण सस्नाच्या देवा, सर्व कळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. फतकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां म्हज्या उदारी ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी एक पवित्र परजो तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. उत्सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गे तुका जय जय. उत्सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या कुस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिता आनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कोर तुमचे पसोती समर्पणची. तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी सुमेस घेयात आनी पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत फतकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसोतान सुमेस मनशां पसोत्या वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात.
बावडता सगट परगट होऊया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणा समी भक्तीपण उडास करता हांव जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून ती आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदेन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजस तुजे पुत्राचे क्रिस्ता सुमी सोडवंदरा वळखल्या बावडतां सोय आमचे बावट गट कर तेर कर त्याचे कोडांत आमी जे शंकर त्याचं उजवाडांत आमी सला शंकर त्याचं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोयमरे देवाची म्हाका सांगाती भगवान दमदुतांनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतले स ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले दाळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशांतले मारेकारक्याचे पिडेशिड्यांतले स ताच्या कळोवच्या सक्त्यांतले तशें स रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणेकाय खुशालकाय लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बोरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजी कुशा परमतिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तांय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संपता ती आमच्या जट्ट्यांनी केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमासोरांचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापाच्या मोगासून पुताच्या रूपासून आत्म्याच्या सक्तेसून म्हाका केला. बापाच्या मोगासून पुताच्या रूपासून आत्म्याच्या सक्तेसून म्हाका केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका रोसून पुतान म्हाका पोसून आत्म्यान म्हाका घट केला. बापान म्हाका रसून पुतान म्हाका पोसून आत्म्यान म्हाका घट केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव
कुसार मोरून जेसून रगत वारून माका ताणे तासो केला जेसूस कुसार मोरून जेसूस रगत वारून माका ताणे तासो केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापान म्या धाडून पुतान सोडवून करून माका ताणे सांबार केला बापान आत्म्याक धाडून पुतान सोडवून करून माका ताणे सल्वार केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला प्रार्थूया सर्गींच्या बो मोगळा बाप्पा कष्टाकांता वेळारी तुझ्या उतरा मुखांतर तुवें आमचो भावार्थ घट केलाय ह्याच भावार्थान सदांच स्थिर रावंक आनी सदांच ह्या सर कश्टांचेर आनी अनवरांचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे